सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सालुखा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 16 आणि वळी 1 ते 13 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 16 verses 1 to 13. अनितीचो कारभारी. जेजू आपल्या शिसांक सांगी लागलो, एकलो ग्रेस मनीस आसलो आनी ताका आसलो एक कारभारी. आनी ताची आस्त विबाडल्या म्हणून धनिया लागीं फिर्याद गेली. धनियान ताका आपोवन म्हळें, हें कितें हांव आयकता? तुज्या कारभारीपणाचें सगळें लेखपाक म्हाका दी. ह्या फुड्यान तुवें हांगा कारभार चलोवंक जायना. तवळ तो कारभारी आपणा इतल्याक चिंतूंक पडलो. म्हजो धनी म्हाका कामांतलो खंडीत काडच्यार आसा. हांव आतां कितें करूं? खोंडूं म्हाका त्राण ना. भीक मागूं म्हाका लज दिसता. म्हाका कामांतलो काडटस कोणेपणी म्हाका आपणाच्या घरा घेशें. हांवें आतां कितें करीचें तें म्हाका समजलें. देखून आपल्या धनियाच्या रीणकार्यांक एक एकल्याकच ताणें आपयलें. पयल्या लागीं ताणें विचारलें, म्हज्या धनियाक तुवें कितलें देवें? ताणें जाप दिली, 100 कुतयो तेल. ताका कारभारी म्हणालो, घे तुजें करारपत्र, बोस वेग्गी आनी 50 म्हूण बरय. उपरांत आनी एकल्या लागीं ताणें विचारलें, तुवें कितलें देवें? ताणें जाप दिली, 100 गणी गंव. कारभाऱ्यान ताका म्हळें, घे तुजें करारपत्र आनी 80 म्हणून बरय. ते अनितीच्या कारभाऱ्यान शाणेपणान आपलें काम केल्ले खातीर धनियान ताका शाबासकी दिली. कित्याक ह्या संवसाराचे मनीस आपणा तसल्या लागीं चलता आसतना उजवाडाच्या मनशां प्रास कितल्याकी चड हुशार म्हूण येत. देखून हांव तुमकां सांगता, तुमचे संवसारीक रेस्काय मुखांत तुमकांच इश्ट जोडून घेया. ती तुमकां उपकाराक पडनातल्या वेळार तुमचे इश्ट तुमकां ससनाच्या बिडारांत स्वागत करतले. जो कोण ल्हान संगतींनी विश्वासी तो व्हड संगतींनी विश्वासी. जो कोण ल्हान संगतींनी अनितीचो तो व्हड संगतींनी अनितीचो. जर पटकिरे ग्रेस्कायचे चलवानेंत तुमी पातयेनेचे जाले नात तर खरी ग्रेस्काय तुमचे अधीन दिवंक कोण तुमकां पातयेत? जर पेल्याक संबंद जाल्ल्या वस्तूंनी तुमी पातयेनेचे जाले नात तुमचेंच म्हूण कितें आसा तें कोण तुमकां दीत? खंयच्याय साकरान दोग धन्यांची साखरी करूंक जायना. कित्याक एकल्याक तो जळयतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, वा एकल्याक लाभ दोन दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना. देवाचें उतर हें, वखणी तुका क्रिस्ता. जो कोण ल्हान संगतींनी विश्वासी तो व्हड संगतींनी विश्वासी. जो कोण ल्हान संगतींनी अनितीचो तो व्हड संगतींनी अनितीचो. देखून सदांच सदैव आमकां विश्वासी रावंक जसं अशें इल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. मदर तेरेसा केदाळे म्हणटली, it is important to be faithful than to be fruitful. It is important to be faithful than to be fruitful. म्हणजे चड गरजेचें कितें? आमी प्रामाणीकपणान जिवचें चड गरजेचें न्हय. आमी आमच्या बिझनेसांत आमच्या कामांत जैत वचचें, नांव जोडचें. ह्या आमच्या संवसारीक कारबारांनी आमी पुंजोवचें. आज आमी पळयता सगळ्या संवसारांत अनित सडल्या. अन्याय हर एक कडेन आमी पळयता अन्याय. कालच हो भाव हिंदू भाव ताच्या टॅम्प्यार हांव बसून हांगा थंय ट्रिनिटीक वतालो. ट्रिनिटी पाटी हांगा 2 टँकी शिफ्ट करूंक आशिल्ल्यो. आनी तो म्हणलो, हांगा 1 किलोमिटर ना फादर, रोड सँक्शन जाला डामारीकरणाक, डामार घालूंक. आनी भरती 1 करोड ताका सँक्शन जाला.
1 किलोमीटर येना पूण 1 करोड सँक्शन जाला. आनी तसो म्हणटा 1 करोडांत 50 लाख ते खातात फादर. उरल्या ते 50 लाखांत जायगी नाका की वयल्या भायर पॅच करन ते सोडटात फादर. आनी परत्यान थोड्याच दिसांनी तो मारो पाट जाता फादर. ल्हानसो दाखलो. देखून आमचे रस्ते कशे आसात म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा. तेच युरोपांत तांणी केल्ले रस्ते 25 वर्सां उणे म्हळ्यार 25 वर्सां एक पोंडी फोडाना खंय तरी एक केल्लो रस्तो पाडी जायना. पूण आमच्या भारतांत करप्शन म्हणटा आमी, भ्रश्टाचार चडला आनी वाडला. तशें म्हणटना काल म्हज्या बाबान डेनिसान किन्नी गळितान म्हाका कुरकुरे धाडले. 1 पॅकेट कुरकुरे धाडले ताणें म्हाका काल. आनी ओपन करून पळयतना कुरकुऱ्या सांगता बरो करून बाजुल्लो कांडेरी आसुल्लो. बरो करून बाजुल्लो फ्राय केल्लो कांडेराचें पिली आसले. आतां तुमी चिंतू पुरो तुमकां कुरकुरे धाडले की फादर वॉट्सॅपाचेर. तुमी आसतात आनी उक्ते घेवन पळयतना तो भाव सांगता तुमी कितें खातात तुमकां कळीत ना. ताचे पयलीं एक विडियो न्यूजार हांवें पळयल्लो. ती भयण विजय टायम्स म्हणले ते चॅनल चलयता विजयलक्ष्मी. ती गेल्या एका कारखान्याक थंयसर मिक्सर करतात. मिक्सर चुडा म्हणटात तेमी पुराय घालन. आनी अशी उबी रावल्या आनी हात दाखयता. हांवें काय दासारा म्हणून वेशा घाल आमची ते नाकात म्हणटात. हळे म्हजे हात तांतू बुडयले हांगा तांतू पुराय ते बुडोवन दाखयले ताणें. आनी कितलें कॅमिकल घालन ते वाटाणे म्हणटात बटाणी ग्रीन पीस ती कलरांत बुडोवन आनी कितें भुंयसोने हाडले आनी खंयच्या कलरांत बुडोवन आनी ते पीठ मळचें पळयल्यार पांयान गुड्डोवन मनीस जाल्लो पळयल्यार खावचो ना मात न्ही पळोवन सुवंगता. जाल्यार आमी बरें करून खाता. कितें समजता तुमकां भाव भयणीन? हाच्या पयलीं हांवें सांगलां गोलमाल. कितें गोलमाल म्हळ्यार इंग्लिशीन एडल्ट्रेशन वंचने. अरे एक आनी कितें वंचने. तशें म्हणटा काल एक वॉट्सॅपाचेर कोणें म्हाका फॉरवर्ड केला एप्पलां खाय नाकात म्हणून. एप्पलां खाता जाल्यार तितके सुरयेन ताजी बैली साल इल्ली तुमी स्क्रॅप करून पळया कितलें तातूंत मॅन भायर येता पळया म्हणून. ती पळा जळजळचे खातीर कितें केलां? आज भाव भयणीनो केळीं कशीं पिकयता तुमकां कळीत आसा? तरणी कॅमिकलान बुडयतात. बरें कळीत आसा तुमकां. तांतयां कशीं तयार करतात जाणा तें पळयलां तुमी? बरें आसा. आमी जेवसो तांदूळ कसो तयार करतना पळयला? प्लास्टीक तांदूळ म्हणून आयकला तुमी? आयकोंक ना गे. आमी असल्या संवसारांत जिवन आसा भाव भयणी. तर देवा मुखार तशें करतलो लोक अन्याय अनीत आदरतलो लोक तांकां भिरांतच ना. आमकां आसागे म्हणलें गरजेचें. तांकां आसो येना वडल भावान सांगलें न्ही तांकां आसो नजो म्हूण देवान ताई केलां खंय. तांकां भिरांत आसो नजो तांणी तशें करी जाय म्हणून देवान तर तांकां करूंक सोडलां खंय. कित्याक? आमी देवाचें उतार आयकल्लें आनी करूंक नजो म्हणून. कोणी एकलो वायट जाता जाल्यार तुजे मुखार म्हजे मुखार आमच्या मुखार ताका वायट आदारूंक सोडलां. कित्याक? आमी तें पळोवन तशें करूं नजो म्हणून. पोरयां सांगलें न्ही गीत रेवलेशन चॅप्टर 22 वर्स 14-15 10 and 11 वर्स सॉरी. उपरांत ताणें म्हजे लागीं म्हणलें ह्या पुस्तकांतलीं प्रवाद उतरां गुपीत दवरिनाका कित्याक निश्चित केल्लो वेळ लागीं पावला. देखून आमकां ती गुपीत दवरना बाबा म्हण परतून हांव चिंतलो थोड्याच दिसां पयलीं ह्या विशयान हांवें तुका कितें नियाळ दिला वय मू परतून कित्याक देव आमच्या मुखार हाडटा गी म्हणलें म्हाका सवाल काल रातींत हांव.
हें सुतार थोड्या म्हयन्या पयलीं आमी निहळकन गुंडाळें निहळकन आयकून समजून घेतलां पूण परतून कित्याक तुका आनी म्हाका देव हेंच आयकूंक करता म्हणून चिंता काल सांजेर तावन म्हाका दसता मागीर आज सकाळीं म्हाका म्हणलो कित्याक म्हळ्यार आमी आनी नितळ जावंक ना देखून देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आमी आनी देवाक मानवची जिणी जियेना देखून मुखार वास वायट आदारतलो वायट आदारतलो आनी की वायटच आदारू ताका वायट आदारूंक सोडा खोटेपणाच्या उपरांत लोळटलो कोण खोटेपणाच्या उमरांत लोळटा आनी की त्या उपरांतच लोळोन आनी की त्या उमरांत ते लोळोन आसो बरे सालीसो बरे सालींतच आनी की फुडें सरू पळय आनी गी तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक परत परत आयको मेळटा परत परत कित्याक कितें म्हणटात आमकां सत्राय बऱ्या सालींत आसलो बरे सालींतच आनी की फुडें सरू आनी की चड आनी चड बऱ्या सालींत फुडें सरू आनी बागेवोन जिणी जियेतलो बगेवन जिणी जियेतलो बागेवोन जिणयेन आनी की वृद्धी जावं त्या बगेवनपणांत आनी की वृद्धी जावं परचे शिकोवणेंत हांवें तुमकां दिलें थोड्यांक कितली धर्न हाल्ल्या कित्याक ह्या दिसांनी आमी पळयता जायते जाण अंतरतात मरण पावतात आनी हांवें तुमकां एक 2 दाखले दिले 2 सुचना दिली जर तर तूं हेरांच्या समाधानाक हेरांच्या बरेपणाक तूं कितें जाता खांटो जाताय अडकळ जाताय देव तुकाच कान व्हरतलो वय मू या तुज्या भोंवतणी असले तुका अडकळ जाता तर देव तुकाच वयर व्हरतलो वय मू जानवायाच्या बुकांत जानवाय अवस्व 4 आणि वळ 7 सॉरी जानवाय अवस्व 4 आणि वळ 7 प्रामाणीक मनीस आपलो काळ बरच्या आदी मरत जाल्यार वयर कितें बरयलां तें प्रामाणीक मनशाचें अकालीक मरण कित्याक प्रामाणीक मनीस अकालीक मरता जायते प्रामाणीक मनीस वो कित्याक वो बरो मनीस वो कित्याक मेलो म्हणून आमी साबारपटी विचारता न्ही आनी आतां ऐका 7वी वळ प्रामाणीक मनीस आपलो काळ बरच्या आदी मरत जाल्यार ताका विशेव मेळटलो ताका विशेव मेळटलो आनी 10वी वळ ऐका देवाक तो मानवालो देखून देवान तसो मोग केलो पातक्यामध्ये जिवून आसता ताका वयर उबारून पातक्यामध्ये जिवन आसतना ताका वयर उबारून वेलो ताणें दुसऱ्या हेरा पातक्यान सांगा त्या पडून नासाय ना जावच्याक केदाळे गेला गे तुज्या म्हणजे आमच्या मतींत परत्यान वाचते 7वी आणि 10वी वळ प्रामाणीक मनीस आपलो काळ बरच्या आदी मरत जाल्यार आपलो काळ आपल्या आवक बरच्या आदी मरत जाल्यार ताका विशेव मेळटलो देवाक तो मानवलो देखून देवान तसो मोग केलो पातक्यामध्ये जिवून आसता ताका वयर उबारून वेलो फळ्यांनी एक प्रामाणीक मनीस एक विश्वासी मनीस भाग्यवान मनीस पातक्या सांगाता जिवन आसा तर देव ताका उंच उबारता मात न्ही वयर उखोल मारता देखून सबारपटी आमकां हें समजना ना तर सबार जाणांक आनी की बरेपण जावचें आसा तें बरेपण कोणी जावंक अडकळ जाल्यार ताकाच पयलें व्हरतलो सबार दाखले आसा देखून हांगा आमी सकट प्रामाणीक जाल्यार आमकां प्रामाणीक मनशां मदें आनी की चड आनी चड प्रामाणीकपणान जिवंक विश्वासीपणान जिवंक तो आमकां आनी की फाव करतलो देखून आज ह्या प्रामाणीकपणा विशयांत आनी इल्लें गुंडायन आमी आयकुया आमी वाचता प्रोवर्ब चॅप्टर 21 वर्स 3 मोन्यो बुकांत अवस्वर 21 आनी वळ 3 कितें बरयलां प्रामाणीक आनी निती प्रमाणे आसा तें करचें सर्वेस्पराक बलिदाना प्रास चड मानवता तुज्या बलिदाना प्रास चड कितें मानवता देवाक तुवें आनी हांवें प्रामाणीकपणांत आसचें आनी निती प्रमाणे आसा तें करचें साका विश्वासी रावचें सर बलिदान प्रास हें गरजेचें भाव भयणी तुजें नितळ मन तूं निर्दोशी जावन निश्कळंक जावन आई बावेन कथावेन पातकावेन तूं जियेताय ल्हाना भुरग्यां बरी तूं जियेताय संवसारांत आसतना आंज्या बरी तूं जियेताय वायटाक फाट करून तूं जियेताय हें देवाक मानता तें सर्वेस्पराक बलिदाना प्रास चड मानवता हें चड मानवता देखून आमी म्हणटा देवाक मानवाल्या मेळटली शांती जेजूक वळखाल्यार वळटली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती
जेजूक वळखाल्यार वळते. देखून जेजू संवसाराक मनीस जावन येताना पयलें आमकां दिल्लें सुचन जावन आसा, देवाक मानवंची येया, देवाक मानता तें करा. सबार कडेन आमकां आयकूंक मेळटा. पूण संवसारांत आमी पळयता न्ही, सोर सोराक मानता, राजकीयांत असले तांकां एकामेकां मानतात, ह्या जाकांक मानतात, लायिकांक मानतात, धनी धनयांक मानतात, शिक्षकांक मानतात. देखून आमी वाचता जानवाच्या बुकांत वसवार एक वळी 1-4 वयर कितें म्हणलां, पयलो वसवार जानवाय असो आनी पयल्या वसवारांतच वळी 1-4 वयर कितें म्हणलां, प्रामाणीकपणी जियोंक उलोव. हर एकल्यानी तुवें आनी हांवें सर्वांनी प्रामाणीकपणांत जियोंक तुका आनी म्हाका आमकां उलोव. पृथ्वेच्या अधिपतीनो नितीचो मोग करा. कित्याक कोणाचो मोग करीचे आमी? कोणाक सांगला? पृथ्वेच्या अधिपती म्हळ्यार संवसाराचो अधिपती कोण? सैतान, देवसार वय मू. हांगा पृथ्वेच्या अधिपती म्हणून कोणाक खंयचो अधिकार दिला, पदवी दिल्या, एक जबाबदारी दिल्या तांणी. मागीर आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकूंक पडटा. आतां पृथ्वेच्या अधिपतीन म्हणटाना आमी मुखार दवरचे नाका, व्हडले कोण प्रायम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट आनी कोण चीफ मिनिस्टर आनी काल उरले मिनिस्टर. तुका आनी म्हाका आमकां कसली जबाबदारी वचून दिल्या, त्या जबाबदारेंत आतां समेच्या सेवेंत हांगा आसले आमकां हर एकल्याक एक जबाबदारी आसा. आमकां देवाची उतर दिवची जबाबदारी आसा. तुमकां बसून सारकें चिंत दिवन आयकोवची जबाबदारी आसा की ना? हांगा बसून आयकतल्यांक ती जबाबदारी, हांगा उबे रावन उलयले तें ही जबाबदारी, गायन करतल्यांक आनी एक जबाबदारी, वाचतल्यांक आनी एक जबाबदारी. देखून ही दिल्ली जबाबदारी आमी देवाक मानवच्या रितीन आमी पाळटा गे म्हणल्यार सवाल. खंयचें तें काम जावन कितेंय ती सेवा जावं दी. आतां हांगा आयले हांव जाल्यार सगळो दीस आमी बसता जाल्यार आज सकाळ तो सांज सुम्याच्या पांयतळा बसून ताका आयकलां, देवाक मानू आलांगी म्हणलें, ताका मानू आलांगी. हांवें केल्ली स्तुती ताका मानवाल्या गी, हांवें गायिल्लेली ती कांतारां ताका मानवाल्यान गी, हांवें वाचलेले वासार ताका मानवालांक गी, हांवें दिल्ली शिकोवन ताका मानवाल्या गी. हांवें सांगलें न्ही आमी पुराय देवाचें उतर आमकां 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 हर एकल्यान आमी म्हाका हांवें सरी करीचें, लागू करीचें. देखून पयलें कितें बरलां वयर ती प्रामाणीकपणान प्रामाणीकपणी जियोंक उलोव. एकल्याक गे सगळ्यांक, हर एकल्याक. आनी प्रामाणीकपणान तूं जियेता जाल्यार मुखार कितें पुराय राखोन आसा तें आयकोवया आमी. पृथ्वेच्या अधिपतीनो अधिपतीनो नितीचो मोग करा. नितीचो मोग करा. हाज्या पयल्यांदा नीत. संवसारांत नीत ना, देखून हांवें जायते दाखले दिले तुमकां. अन्याय, अनीत. मागीर तेच्या फाटी इसायाच्या बुकांत वचोन 5:8 वास. ताजे पयले वयर कितें बरलां तें? आयजाया चॅप्टर 5:8 सकला वास. पूण ताजे वयर कितें बरलां? अनितीन जियेतल्यांचें खंडन. अनीत आदारतल्यांचें खंडन. तितले अनीत आसा सगळ्या संवसारांत. कितलो गोलमाल. ब्लॅक एंड व्हाईट आसा न्ही, पुराय ती ब्लॅक एंड व्हाईट. हर एक वाट ब्लॅक एंड व्हाईट. आतां व्हाईट म्हळ्यार कितें आनी ब्लॅक म्हळ्यार कितें? पळय ब्लॅक एंड व्हाईट म्हणटानाच तुमकां समजायचें. व्हाईट देवाक मानवचें निती प्रकार, ब्लॅक अनीत अन्याय. तशें म्हणटा कालच आमी अशें उलोवन येता तो ड्रायव्हर म्हणटा तो जागो तांणी काडून गेलो फादर. वय पूण ताच्या पयलीं आनी एका धाकटराक काडूंक जाय आसलो फादर. पूण त्या धाकटरा म्हणून म्हाका वायट दिवंक जायना, हांवें दिवचें परत ब्लॅक म्हणून खंय ताणें. तुका ताका आनी दिवना ना. आतां तांणी इकला एका संस्थ्याक तांणी दिवचें वायट. आकाय जाय इकतेल्याक जाय वायट. समजता तुमकां? हांगा ते कर्नाटक व्हडलो जागो. पयलीं एका धाकटराक काडूंक जाय आसलो खंय तो ताजें कितें क्लिनीक किंवा आस्पत्री घालूंक. पूण तें काले म्हणटा तांचें ट्रान्जॅक्शन जाता ना, हांवें दिवचें काले ब्लॅक मात्र. ना हांव इकतलो म्हणून म्हाका पुराय वायटच जायची. ताजे ब्लॅक हाजे वायटा म्हाका रावनात. मागीर एका संस्थेन आतां घेतला ते म्हणटात आमकां ब्लॅक दिवंक जायना, आमचो संस्था आमचे पुराय ब्लॅक दिवंक आसा, आमी दिवचें पुराय वायट. वय म्हणालो आमकां जाय वायट. वायट आनी वायट कितें करता? मेक्स युअर लायफ ब्रायट. पळय न्ही.
देखून तर बेश्टें सांगू ना माथेवाच्या वांजेलांत असो 5 वोल्ट 14 पर्यंत कित्याक देवाक मानवाची जिणी कसली जिणी आमी जियेची ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 14 to 16 तुम्ही संसार असो उजवाडाची जिणी दोंगराचे ताळवेर बांधला ते शहर लिपोन उराना कोणी मनीस देवो पेटोन कळशे पोंदा दवरिना बगार घरांत असलेल्या सुमेस्तांक उजवाड जायचो दिवटोनेर दवरता उजवाड सगळ्यांक दिसचे बरी उजवाडान सगळ्यांनी आसचे बरी दिवटोनेर दवरता देखून तसच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळू ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळेव आणि तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिव बऱ्यो करण्यो उजवाडाच्यो करण्यो आता उजवाडाचे करण्यो म्हणटा खाली सकाळी उजवाडाचे करण्यो सांज जाता खोळाकोचे करण्यो गे सांगा सकाळी जाऊन दनपार सांजे जावं मोद्यान रात्री जावन वय मू ह्या फांत्यार जाऊ तुजे मुजे आमच्यो करण्यो कशें आसाचे उजवाडाच्यो देखून रोमाकारां बरोवन सांपावल उलो दिता न्ही अवस्वर 13 वळ 11 तावन 13 रोमन्स चॅप्टर 13 वर्स 11 to 13 हे सर्व चिंतना हे सकट चिंता कसले वेळ घडयेक आमी पावल्या म्हूण तुमी जाणा जाया आमी न्हिदेंतली उठचो वेळ जालो आमचें तारण आमी सतमानूंक सुरू करतना आसलेले ताचे प्रास चड आतां लागीं आसा तारण आमी सत मानतना जावं पर आमचे ते इतले नितळाय जावं पर आमचे ते इतले कितें म्हणटात ते पळयत पळोवन बघेन पण नातल्ले आतां आयकोन बरोबर रायन कुद्रे कत्त्याक उदल्ला कितें हेजे बरोबर रायन कुद्रे ಏನಾಗಬೇಕು ಹಾರಸನ ಕುದುರೆ ಆಗಬೇಕು ನಿಂಗೆ रॉयल हॉर्स जायचे आणि रात काबार जायतायली आणि दिसू देवसो जालो देखून आम्ही काळोखांतल्या कामाक पाठ करूया पोळ्यांनी काळोखाच्या कामाक पाठ करा आणि उजवाडाची झुजाकावाच्या उजवाडाची झुजाकावाच्या कितें सत नीत मोग शांती समाधान उजवाड कोण देव उजवाड जेजू उजवाड पवित्र उजवाड देवाचे उतार उजवाड वय मग ते उजवाडाची झुजाकावाच्या कितें वडोली भावान सांगले न्ही तेंतू फावंडेशन तत्तू जेनेसिस 1:26 तें फावंडेशन उजवाडाची कामां कितें देवाची देवाचें सारकें आनी स्वरूप देव बरो मोजा देवा तूं सर बरो रसनार म्हजो धनीक उजवाडाची कामां देव म्हळ्यार उजवाड जेजू म्हळ्यार उजवाड पवित्रत्व म्हळ्यार उजवाड देवाचे उतार म्हळ्यार उजवाड देव म्हळ्यार उजवाड ताचे ते खाळोकूच जोनचे पयलें पत्र वस्तू 1 आनी 5 ऐका 1 John chapter 1 and verse 5 देव म्हळ्यार उजवाड ताचे ते काळोकूच ना देखो नीत आदारचे म्हळ्यार अनीत म्हणली आसंगूत नसो असत म्हळ्यार आसंगूत नसो खाळोक म्हळ्यार आसंगूत नसो संपूर्ण उजवाड परिपूर्ण उजवाड उजवाडाच्या कामाक पाठ करा आणि सॉरी काळोखाच्या कामाक पाठ करा आणि उजवाडाची झुजाकावाच्या आसा आणि उजवाडाची झुजाकावाच्या कितें आतां पाटी मुखार वाचतय मॅथ्यू 5:16 तुमचो उजवाड तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळू मनशा मुखार तुमचो उजवाड परजळ म्हणून उजवाडाची कामां परजळ ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळेव तुमच्यो बऱ्यो करण्यो बरी साल बरी दिश्ट आनी कितें सगळें बरेंच पळोवन आणि तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिव ते जाल्यार मात्र आमकां कितें म्हणटात बापाचो एकवट पुताचो एकवट पवित्रात्म्याचो एकवट खाले आमी देवाचे उतार बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जिये म्हळ्यार जायना एकवट आमी कसो जोडटा नीत आदारून सत मानून घेवन आनी देवाक मानता तें जिवीत जिवन आमी तो एकवट जोडटा जोचे पयले पत्रा वचो एकवट 7 सांगता न्ही देव उजवाडांत आसलेल्या बरी तुमी उजवाडांत आसा जाल्यार मात्र तो एकवट ऐका पूण देव उजवाडांत आसलेले देव उजवाडांत आसलेल्या बरी आमी उजवाडांची येता आमी उजवाडांची येता जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसाव म्हूण जाले देखून सगळें बरें मन बरें चिंता बरें उलोवणें बरें करणें बरें तुजो सकड तुवें करचें हर एक गाद आसा न्ही हांव बरो जाल्यार हांव बरो जाल्यार देखून आब्राहम म्हणलें न्ही कितले पन्नास नितीवंत मनीस
न्ही 50 येनातले देवलो 45 ते येनातले 40 ते येनातले ताजे उपरांत 30 ते येनात 20 येनात 10 येनात निमाणे एक बरो मनीस आसल्या जेजू एकलो बरो वय मू देखून संवसारांत कितलें बरोपण आयलें पळय जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताणे त्याग केलो आपल्या कुशेसो जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताणे त्याग केलो आपल्या कुशेसो जियेलो वावरलो बरें करंत गेलो मोग केलो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो ताज्या बऱ्यापणा वरी संवसार आसली बरेंपण कशें विस्तारलां पळया आनी ताजो फाटला कोण तेंच बरेंपण दाखयल्लें नात गी बरे मनीस नात गी नितीवंत मनीस नात गी सगळे पवित्र पुस्तकांत तो नितीवंत हो नितीवंत आब्राम नितीवंत आनी जाकारी नितीवंत जुझे नितीवंत आनी सगळें आसा की ना जोब नितीवंत प्रामाणीक ह्यो कितले कोटे आसूं दीत ते कोटे म्हणून तुवें आनी हांवें आमी कोटे जावचे न्ही आमी सैतानाची पिळगी न्ही आमी कोणाची देखून प्रामाणीकपणान जियेंक उलो म्हणटाना आतां वास जानव्याच्या बुकांत वस्वरी 1:1-4 प्रामाणिकपणान सर्वेस्पराचें ध्यान करा प्रामाणीकपण काल एकलो म्हाका संजेर मेळोंक आयलो संजेर एक सुमार 5 वरांशी तो पयले हेंच्या रितीन आमच्या टिमांत आसलो आमच्या सांगाता तशें म्हाका आपण दिवंक आयलो अशें शेफात या म्हणून हांवें सांगलें बाबा तुका केदो बरें देवान देणे दिल्लें कितलें बरें देणे दे तें आतां आसा फादर म्हणालो तशें उलयतना तो म्हणालो तुमकां वळख आसा न्ही फादर तो हांगा तो आतां भायल्या गांव गेलो दुबयतून मागीर इंग्लंडाक तो थंय गेलो खंय स्कॉटलंडाक गेलो आनी तशें तो भाव म्हाका मेळ्ळो फादर तो म्हणटालो इंग्लंडांत पुराय इगर्जी पुराय इकून गेल्यात इगर्जीन कोण नर मनीस ना पूण थंय लंडनांत खंय युकेंत कोणीय रस्त्यार पडोन आसा जाल्यार कोणी एकलो मनीस ताका उखलता खंय आस्पत्रे व्हरता खंय ताका पुरे ट्रिटमेंट दिता खंय ताका सगळें वळख ना इश्टीनी सैरोयनी कोणी न्ही वय तो बरो समार्यागार न्ही म्हळें वय वय आनी वो भाव म्हणटा हें पळय जाय गी आमकां हें पळय धर्म आमकां जाय गी इगर्ज्यो आनी पळय मागणी आमकां जाय गी हें व्हडलें काम न्ही गे म्हणटा हांवें सांगलें हें व्हडलें काम तुका दिसता जावं पुरो पूण हें काम तो देवाक मानवाच्या खातीर करता की आपणाक मानवाच्या खातीर करता की म्हणलें गरजेचें संवसारांत जायते संस्था आसात तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक रचला देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यासो ताणे म्हाका विणला ताच्या रुपासो कोडेन मोज्या बोरला श्वास जिवासो संवसाराक हाडला गुरतो मोग संवसाराक कित्याक हाडला ताका वळखूंक पयलें मनीस जाल्यार एकल्यान पयलें कित्याक जायचें कितले पुटी आमी आयकलां कित्याक जॉन चॅप्टर 6:29 कितें म्हणटा जॉन 6:29 जो संजयला वसो आणि 29 जेजून तांकां जाप दिली देवान धाडलेल्याक तुमी सत मानिजे हिस्स ताका मानता ती करनी आणि जॉन 17:3 जो संजयला वसो 17:3 ते सासनीक जिवीत कितें तें तुका एकल्याक कऱ्या देवा आनी तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें देखीक मागीर आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमकां आयको मेळटलें हें सांपावल कितें आसता कितें खुशी व्हरता सुवार्थ मारपाक हर एकल्यानी खऱ्या निजा देवा वळखा जाय बरीं कामां जायतीं जातात भाव भयणीन जायते करतात बरीं कामां जायते करतात पूण कोणा खातीर संस्थेच्या नांवा खातीर गी आपणाच्या नांवा खातीर गी खंयच्या खातीर म्हळें ताजो शेवट न्ही कितें म्हणटा उद्देश कितें पूण हांगा कितें आमी करता तें देवाक मानवाच्या खातीर करी जाय देखून आतां कितें वाचलें तुवें प्रामाणीकपणान सर्वेस्पराचें ध्यान करा सद्या काळजान ताका सोदा आज मनीस स्वरेस्परा सोदला जाल्यार स्वरेस्पराची वळख जाला जाल्यार सगळें बरें जाता भाव म्हयन देव बरो न्ही वय देव बरो न्ही तें ताका सोदून तो मेळ्ळ्यार आमी पाड जाता आमी बरीं जाता आतां आमी कितलीं वायट आसल्यां पाड आसल्यां आतां आमी बरीं कशीं जाल्या कोणाक सोदून येवन आमी बरीं जाल्या कोणाक आयकून आमी बरीं जाल्या कोणाक पळोवन आमी बरीं जाल्या जेजूक वय तो मेळोंक नातलो जाल्यार आमी कितें जावन आसता आसल्या सैतानाची पिळगी जावन आसता आसल्या आतां आमी देवाची भुरगीं जुवांचे पयलीं पत्र वचत 3:1-3 सांगता न्ही आदल्या हप्त्यांत आमी हें आयकलां
आमी देवाची भुरगीं म्हणटा देवाची उतर ऐका पळया पळया. कितलो मोग बापान आमचेर वतला. कितलो मोग बापान आमचेर वतला. आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो म्हणले केला. भावान सांगलें न्ही हे हांगा संवसारान मात दादलो आनी हे स्त्री ही स्त्री हांगा मात घालतात दादलो आनी स्त्री म्हणून. थंय कोण आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं देवाची भुरगीं आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला. निजाय की आमी देवाची भुरगीं. आनी जाय की हें गरजेचें. मनीस इंडिपेंडंट जावन आसूं जावं आनी म्हाका आनी म्हजें चिंता पळय म्हजें कितें ना. सांपावला हांव जियेता जाल्यार सोम्या खातीर हांव मरता जाल्यार सोम्या खातीर हांव जियेता हांव मरता हांव सोम्या सो आमकां उरल्यांक सोडा. उरल्या ते कशें आसून कितें आसून तांची कितें म्हणटात तांचे लेक ते दिवन दीत. पूण हांगा देवाचें उतर आयकून तुवें आनी हांवें आमी अशें जाय जे देखून साद्या काळजान ताका सोद. आमी सांगला न्ही गे आयजा चॅप्टर 55 वर्स 6-7 कितें म्हणटा इजायाच्या बुकांत 10 वर्स 50 आनी 5 वर्स 6 आनी 7. सर्वेस्पोर मेळटा तेन्ना ताका सोदा. आतां आमकां खंय मेळटा. आमकां खंय मेळ्ळा घरा बसल्यांक मेळ्ळां ताका सोदून हांगा आयिल्ल्यांक जेजूक आयकल्ल्यांक मेळ्ळा की ना. सोदून तुका आयलो सोमिया तुजे घरी पावलो काळो कांतांव सकलो सोमी उजवाड तुजो. पळया न्ही आमी कितले भागी पळया. तुमी त्याग करन खरो मोग दवरून हांगा येवंक नातलें जाल्यार अशें कितें म्हणटात कालत्यापणां सादेपणां बळ्यापणां विश्वासीपणां तुमी हांगा बसोवन आयकना नातलें जाल्यार साद्य आसलें. देवाची वळख तुका म्हाका आमकां जाती आसलें. जावंक नातलें जाल्यार आमी खंय आसते आसल्या मागीर. देखून आमी कितलीं देवा कारकां दिल्यार उणेंच भाव भयण हें जिवीत आमी जोडून घेतलां. उजवाडाचें जिवीत सताचें जिवीत नितीचें जिवीत मोगाचें जिवीत आनी मात्र न्ही शाश्वीत जिवीत न्ही हें तात्कालीक. आमी चिंतचे नाका आमी संवसारांत आसतना मात्र जिवीत म्हणून हें जिवीत आमकां खंय तयार करता सस्नाच्या जिविताक तयार करता. देखून केन्नाय आमी संवसाराक पळोवचें न्ही आमी मुखार पळयचें. आमची दिश्ट खंयसर आमच्या शेवटाचेर कितें जाता त्या दाळा कित्याक ताची परीक्षा कित्याक ताची परीक्षा करिनान तांकां तो मेळटा. देवाची परीक्षा करनाका. आसाय गी आसा जाल्यार जेवा बरी परीक्षा ना दानियेला बरी आनी ताचे सांगता आसल्या त्या न्ही शद्रक मेशक अबेदनगो मागी आमकां सोडयल्यार आमकां सोडयनातल्यार आमकां बचाव केल्यार करिनातल्यार आमी मात दुख आयकना कोणाक आयकता हाका म्हणटात तशें. सोम्याक आयकोन जें म्हळ्यार तशें त्या दळ मात आमकां कितें ताणें बसयलां तें आमचें जातलें. आनी ताचेर आपलो विश्वास सांडिनान तांकां तो आपली वळख दिता. आमकां कित्याक आमी विश्वास हाडलो जाल्यार आमी हांगा आसतेनात. देखून आमी विश्वास तुजो दवर सोमियाचे तुज्या सोमी तुका राखतलो. हो विश्वास सोम्याचेर दवरलेल्या वरी आमी सोम्याच्या एकवटांत आसा. हो भावार्थ बरोबर सुपाती न्ही विश्वास. देखून हांवें कितें म्हणचें इतलेंच हांगा रावयल्यार जायना आनी आमी मुखार वसाचें ह्या बागेंतपणांत पवित्रपणांत ह्या विश्वासीपणांत सादेपणांत प्रामाणीकपणांत. देखून आनी कितें आसा जाल्यार इल्लें कुसकूस म्हणटा कुसकूट म्हणटात न्ही आडे आनी किसार म्हणटात न्ही आडें कितें आसलें पयलें वय मू आतां इल्लें किसार आसा जावं पुरो. आनी कितें म्हणटात अविश्वासपणाचें अप्रामाणीकपणाचें आनी कितें देवाक मानवांतलें कितें किसार आसा जावं पुरो. देवाचें उतर आयकतना तेंय काडजे तें वसाजे म्हणल्या खातीर. देखून आपले वळख तो दिता. खोटी चिंतना मनशाक देवातावन वेगळो सरूंक लायतात. हर एक चिंता आतां आमचें मन नितळ आसा जाल्यार चिंतना कशी खोटी आसतात की तुजें मन नितळ आसा चिंतना खोटी आसता ते चिंतना खोटी आसतात म्हणजे मन नितळ आसा म्हण येते देखून नितळ मनाची कितली बागीं देवाक ती आदल्या हप्त्यान आमी बरो नियाळ केला. मन नितळ चिंताप नितळ. देखून मन मुजे नितळ कर चिंताप मुजे निर्मळ कर. मन मुजे नितळ कर चिंताप मुजे निर्मळ कर. काळीज मुजे खालतें कर जिवीत काळीज मुजे खालतें कर जिवीत मुजे बोळें कर.
काळीज मुझे कालतें कर जीवित मुझे बोले कर मुझे तैंजिये पवित्र आत्म्या मुझे तैंजिये पवित्र आत्म्या सदा काळजिये देवाच्या आत्म्या सदा काळजिये देवाच्या आत्म्या मुझे तैंजिये मुझे मुखार एका कोटी चिंतना मनशाक कितें देवातावन वेगळो सोरूंक लायतात आणि परीक्षेक लायलेली ताची पदवी मुर्खाक लचेक घालता. देखून आमी मूर्ख गी संवसारी जानवय मूर्ख वय मू पटकिरी उडोले आयकले वैगिनी आनी कितें पोकळ वैगिनी पूण ही जानवाय तुका आनी आमकां मूर्ख करना. ही सर्गीची जानवाय तुका आनी म्हाका आमकां कितें करता देवाचें भुरगीं जावचें भाग जोड दिता. देखून आमी त्या देवाच्या उतरांक आमी स्विकार करता जाल्यार आमची परिक्षा जायना. देवाच्या उतरांक आमी खालतीमान घालता जाल्यार परिक्षा जायना. कोण खालतीमान घालना तर तांची परिक्षा जाता. देखून तांकां कोट्या जावन जियोंक सोडटा. आमी देवाक वळखले आनी त्या कोट्यापणांत पडून वचो म्हणून. आनी कोट्यो येवच्यो करतेल्या अज्ञान जानवाय रिगना पातकांत लबदल्ले कुडीन ती वस्ती करिना. आतां इतलो तेंमता तुमी हांवें सांगचें न्ही बेजार करनाकात. कितलो काळठान तुमी देवाचें उतर आयकोन आसात आनी कितें जानवाय जोडूंक नाल्यार हाका कारण कितें. कितल्या वर्सां देवाचें उतर आयकोनी ती जानवाय तुवें आपणावंक नाय आनी कितें बुद्दू आयकताना मात्र तुका हां हौದು बसव हौದು अल्ला बसव अल्ला. कारण कितें हांगा सांगलां परतून वाचती वळ्ळा सारकें का. कोट्यो येवच्यो करतेल्या तुज्यो येवजण्यो कोट्यो तुजी जितना कोट्यो तुजे उलोवणे सगळें कोटेपण भरलां जाल्यार हांवें सांगलें न्ही गी बरें तें नितळ वचून रावना बाबा कसलेंच नितळ आसलें पवित्र म्हणलें खंय अशुद्ध आसल्या कडेन वचून रावना. देवाचें उतर नितळ वैगिनी पवित्र वैगिनी थंय वचून अशुद्ध आसल्या कडेन रावता. आं देखून आमच्या मोतीन कांय ना कट्ट्यांत जानवाय येवन बराना. देखून तो पळय देखून त्या अवस्थे रितीन जावन दी वाडवळच्या रितीन पुराय कित्याक नितळ जाल्ल्या उपरांत देवाचें उतर कशें तुजें थंय उरता आनी रावता. काल सांजेर आमच्या भयणी शांतीन म्हाका वॉयस मॅसेज धाडल्या शर्नोल्डाचें काम गेलें म्हणून. आनी शर्नोल्डाचें काम गेलें म्हणून तें चिंता करिना वाडावळचे रितीन केल्ल्या उपरांत हे सकट जावचें आमच्या बऱ्याकच फादर कित्याक म्हळ्यार ती हांवें देवाचें उतर आयकोंक नातलें जाल्यार वस्ते रितीन आनी वाडावळचे रितीन हांव करूंक नातलें जाल्यार हांव देवाक दुरसोती आनी कितें म्हणटा आमी तिके कितें आमचें समाधान वगडायती पूण कांयच ना आमी शांत आसा देवाची खुशी आमी स्विकार केल्या कित्याक आजेवानी बरें देव ताका दिता म्हणून म्हाका बरो असो बावट पातीन विश्वास आसा म्हणून. पळया न्ही हाका म्हणटात तुज्या मनांत कितेंच कोटीन चिंतना येवनच. हांगा आमचो भाव क्लिटस आसा निरंतर 4 दीस तो विनवणेंत आसा आनी तो ताका येवची विजा कुवेर जावन येता फाल्यां येता की केदाळ येता ताका कळना. तो म्हाका मेळिल्ल्या वेळार हांगा इतलो दीस दवरला ताका कित्याक आनी की जावं पुरो देवाक वळखूंक जाणा जावं आनी मुखार ताजे मारिपात ताका मेळचें काम जावं दी आतां आनी आसच्या जाग्यार जावं दी आनी की सड आनी देवाक मानवाची जिणी जिवंक. आनी जायत्या सांगलां हो वेळ तुमी विबाडलाय न्ही हो देवान तुका वेळ दिला आनी की ताका लागीं सरून ताका वळखूंक ताका आयकूंक ताका जाणां जावंक मात्र न्ही ताणें कितें बसलां तें आपणावंक. कालच हांव एक 40 मिनटाची ती ताजी त्या भयणीची जेमेमाची साक्ष आयकोन आसलो क्वेश्चन देवाचें उतर वांटून घेता तें. तुमी चिंतात काल तें बॅट खेळटा म्हणून मात्र की ह्या गिटार काडून बरें गायन करता म्हणून चिंतात की देवाचें उतर कशें दिता गुत्ताय तें. आनी ताणें दाखले दिल्यात दावीद असो दाखलो दिला गोलियात असो दाखलो दिला 2 माश्टल्यांचो आनी 5 उंड्यांचो दाखलो दिला. तुजे कडेन इल्लेशें आसा तुका भक्ता जावं पुरो तें इल्लेशें तुका इल्लेशें जावं पुरो तें इल्लेशें आसलें तूं सोम्याच्या हातांत घालता तो कितलो व्हडलें करता म्हणलें तुका मागीर कळटा म्हणून. बा ती साक्ष आयकत म्हाका आनी कितें म्हणटात म्हजो भावाट गट आसा जाल्यार म्हणचें एका खेळगाड्याक एका संवसार म्हणून दुसरे खेळगाडी दुसरे म्हणटात न्ही तुमी सेलेब्रिटीज म्हणटा आमी ते कशें आसता संवसारांतले. पूण हें भयण काल 25 वर्सांची प्राय जाल्यार देवाच्या कितें म्हणटात उतरांची जानवाय भरल्या ताजे ती. बापूय पास्टर पूण बापाय बरीच देवाचें उतर धैर्यान कितल्या जाणांनी ताका ट्रोल केलो जेजूचें नांव काडल्या कितल्या जाणांनी ताका तुका देव पयलो गी तुका देश पयलो गी म्हणून जायते जाणांनी ताका ट्रोल केला.
वय मग देशा भितर येवच्या पयल्या तूं आनी आमी खंय आसल्या आसल्या खंय सर आनी आसतल्या खंय सर हांगा आयिल्ल्या आनी हांगा उरता गी कोणी उरनात देखून खंयच्या संवसाराच्या स्थापने आदींच एफएस घरां पयलें 15:1 आमी ताचे सवय आसल्या म्हणटा देवाचे ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी कथावीन जावंक ताचे सवय आमी भाग्यवंत जावच्याक कथावीन जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्त तें ताणें आमकां वेंचल्यान पळया न्ही ताचे सवय देखून आमी हांगा पर्मನೆಂಟ್ न्ही ಮೇಲಿರುವುದು ನಮ್ಮ ಮನೆ ಇಲ್ಲಿರುವುದು ಸುಮ್ಮನೆ देखून बेश्ट करूं ना ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ನಿಂಗೆ ಬೇಡ ಬೇಡ ಆಶಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ ಬೇಡ ಬೇಡ ಆಶಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕ केदाळे म्हणून तर रावा खंय तुमची दिश्ट हाजेर येता कानाचेर येता जेवणाचेर येता तें जाय म्हाका हें जाय म्हणटाना तें बेड्डा बेडा म्हणून सांगाचे बेड्डा बेडा म्हणून पेडा न्ही पेडा पळयतना कितें म्हणाचे बेडा बेडा कोणी म्हणटात ಅಲ್ಲಿ ನೋಡ ಬೇಡ ಇದು ತಕ್ಕೊಳ್ಳ ಬೇಡ ಇದು ಇಟ್ಕೊಳ್ಳ ಬೇಡ समजायचे त्याला तुम्ही बेडा म्हणटा ना मजे नोडा नोडा म्हणटा का सांगायचे मेले नोडा जावं पुरो आमी थोडीच सांग मीठ इल्लेच घालतात 1 किलो घालतात ते सांगा हांगा पोर आमच्या वाडवळच्या रितीन 82 जण प्लस आमी सक्कड आसल्या हांगा सेवा करतले सुमार 100 जण हांगा रांदिल्ल्या 100 जाणां रांदिल्ल्यांक 100 किलो मीठ घाल्ले कितलें घाल्लें रुची तिकेत इल्लेशें वय मू तरी आमी इतल्या जाणांनी जायचें मीठ रूच दिवचें मीठ आनी जायते फावट सांगलां संवसारांत आसलो लोक रूच नातिल्ल्या रांदपा बरी दुकरां मासा बरी ताका रूच येची जाल्यार मीठ घालीचें आमी त्या मिठा बरी संवसारांत लोक आसा काळोख वय मू काळोखांत आमी जायची कितें उजवाड फ्लड लायट देखून दिसाक कशें चार्ज जातात पळय ते थिंग घाल्यात न्ही ती दिसाक चार्ज जातात वय मू राती कितें दितात खरें नाटलें रे तशें आमी हांगा आयिल्ल्या वेळार दिसाक चार्ज जायचे आनी मागीर भायर गेल्ल्या वेळार आमी ताका अब्बा मतीन दवरा लायट पळयतना परतून येवन दी वय हांवें चार्ज जायचे आनी राती काळोखांत आसल्याक हांवें उजवाड जायचे म्हणून हें प्रॅक्टिकल मुखार ऐका न्ही माने पातकाक लबदल्ले कुडीन ती वस्ती करिना तुजें तें पाताक आसतना जानवाय तुजें तें रावना म्हणटा देवाचें उतर आज तुजें तें जानवाय ना म्हळ्यार जानवाय म्हणटा केवल हाजी पयस पुस्तकाचें उतरांचें जानवाय न्ही जानवाय म्हणटाना देव जानवाय वय मू देवाचें सारकें आनी स्वरूप मोगा रुपार सता रुपार उजवाडा रुपार शांती रुपार समाधाना रुपार काकुलते रुपार पवित्रपणा रुपार आनी भगवंतपणा रुपार आत्म्या रुपार सत्य रुपार जानवाय रुपार कृपे रुपार हे सगळें येवन भरायचें जाल्यार पाताक आसल्यार येवन रावना कित्याक तुका पाताक आहा न्ही आनी तुका कितें आडयता वडोल सांगलें न्ही की येव आनी आद हांव लिपलीं कित्याक लिपलीं खंय तावन लिपलीं ती ना उजवाडात हांव लिपलीं शांतीत हांव लिपलीं मोगात हांव लिपलीं शांतीपणांत हांव लिपलीं पवित्रपणांत हांव लिपलीं तुमी म्हणटा देवात हांव लिपलीं पाताक आदारलेल्या घडी हें सगळें तांचें तोंड केलें गी ना मोग आसलें शांती आसलें समाधान आसलें पवित्रपण आसलें उजवाड आसलें कृपा आसलें ना लिपलीं थंय तावन आमी म्हणटा देवात हांव लिपलो ना देवाच्या सारक्यात हांव स्वरुपांत हांव लिपलो देवाचें सारकें आनी स्वरूप म्हजें तें आसतना तें सारकें आनी हें सारकें कितें जाता मिलान जाता तें सारकें हांवें वगडायलां म्हणटाना कितें जाता ताजें सारकें तो वगडायना तें सारकें हांवें वगडायलें म्हणटाना आमचें वेगळो अवसर जाता देखून तो हाज्या अवस्वर 3 आनी ओळ 1 ऐका हें प्रामाणीकपण तुजें तें आसा जाल्यार देवाच्या एकवटान तूं आसाय म्हणटा देवाचें उतर ऐका अवस्वर 3 जानुवारी बूक अवस्वर 3 ओळी 1 तावन 3 ऐका प्रामाणीक मनशांचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात देवाच्या हातांत आसात आनी कसले सदक्त तांकां लागचे ना म्हळ्यार मेल्ल्या उपरांत चिंते नाकात जीव आसतना आमी कोणाच्या हातांत आसा हांव सोम्याच्या हातांत आसा वडोल गायलें न्ही तुमी गीत स्तुती करतना हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळ
हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना. हांव म्हजो आत्म प्रामाणीकपणांत आसा जाल्यार तो सांबाळटा. देखून सरस्वती हातांत आसा म्हणटा थोड्यांक मोतीन दिता ओ मेल्ल्या उपरांत ताज्या हातान ना. आमी जीव आसतना ताजे सवय, मेल्ल्या उपरांत ताजे सवय. आमी जीव आसतना ताज्या हातांत आसा, हातांत पडल्या तर जायते फावटी आयकून तुमी सरस्वतीच्या हातांत पडा, मनशाच्या हातांत जीव आसतना की मेल्ल्या उपरांत. देखून आतां आमचो आत्मो सरस्वतीच्या हातांत आसा. आत्मा परमात्मा का एक आत्मे संसार के हर आत्मों का एक वंश है. आत्मा परमात्मा का एक. कशें आमी कनेक्ट जाता पळया देवा सवय. उतार आयकून सतान जाणा जाता कशें आमी कनेक्ट जाता पळय. मोग आसय, उजवाड आसय, कुरपा सवय, सत सवय, प्रामाणीकपण सवय, आनी कितें भगनपण आसय, कशें कनेक्ट जाता पळय. कितले सलीस देवाच्या एकवटांत आसचें म्हळ्यार तें जेमिमा म्हणटा भगवंतपणी जिवचें म्हळ्यार दिंबी घालून हात जोडून दोळे धांपून मन मंत्र घालचे न्ही. खंय गेल्यार आजारपणां समेच्या आजारपणांत आसचें. तुजे सवय तूं ताजे सवय आसाय म्हणलें तें सत तुवें मानून घेवन ताजे एकवटान जिवचें. हाका म्हणटात होलिनेस काली भितर हॉलांत मात न्ही. तुजें पवित्रपण काली हॉलांत न्ही. वतांत आसतना होलिनेस, पावसांत भिजल्यारय होलिनेस, तूं चलोन आसतनाय तुजें होलिनेस. खंय आसात पिशांच्या दोळ्या मुखार ती मेल्यांची दिसली. तांचे भायर सरप एक निर्भाग आनी आमचे तावन तांचो वेगळासार एक सत्यानाश कसो दिसलो. पर आलमांवच्या दिसा कितें बरें जालें. दोगांनी म्हाका फोन करून सांगलें. एक भयण हांगात आसा बेंगलोरांतल्यान येयलें रिटर्न. कित्याक हांव गेली म्हूण जालें म्हणटा ती. ही शिकोवण आयकलें आदल्या हप्त्यांतली ही शिकोवण म्हणजे शिकोवण आयकल्ल्या उपरांत थंय तांचे कडेन मागल्यार आमची पथकां बसत तांचे कडेन मागल्यार आमी सर्गाक वेता खंय आनी कालें खंय आनी मस्त दोगांनी म्हाका आयकलें. आनी हांगा मँगलोर एका आनी एका भयणीन सांगलें काल सांगतात फादर मिसां दिल्यार ते बचाव जातात खंय. पूण देवाचे उतार सांगता कोणाची मिसांक तांकां बचाव करिनात म्हूण तूं देवाचे उतार सांगता. हेब्रांव बरोवन नावस्वर 10 आनी वळ 11 आनी हे म्हणटात मेल्ल्यांक मिसांव दिल्यार ते बचाव जातात खंय म्हणटात. जीव आसतना जेजूक वळखोवच्या बदलाक मेल्ल्या उपरांत हांचे खातीर मागल्यार कोण बचाव जातात म्हूण ती सांगतात म्हाका. देखून तुमकां तशें ना न्ही. आमी बचाव केदार जाता सोम्या जेजूचेर बावट दर मेल्ल्या उपरांत पळय मू सोम्या जेजूचेर बावट दर संवसारांत जीव आसतना मेल्ल्या उपरांत न्ही. तूं आनी तुजें घराणें जाके वा केदाळ बचावी मेळ्ळी मेल्ल्या उपरांत की जीव आसतना. आयच्या दिसा ह्या घराक देवाचे उतर कितले सलीस आनी सोंपे आमकां कशी वाट दाखयता जाल्यार लोक पटोवन पडला. आनी मनशांच्या दोळ्या मुखार तांकां शिक्षा भोगूंक मेळ्ळी तरी अमर जिवीत असो पूर्ण बरवसो तांकां आसलो. हांगा आमी सोम्याच्या एकवटांत अमर जिवीत तुका आनी म्हाका. हाज्या पयलीं हांवें सांगलां न्ही गे जन्माच्या बुकांत वचत 2 वळ 23 आनी 24 कितें म्हणटा तुका आनी म्हाका आमकां रसला कित्याक संवसारी जिविताक न्ही तत्कालीन जिविताक न्ही अमर जिविता खातीर रसला म्हणटा देवाचे उतर. जन्माच्या बुकांत वचत 2 वळ 23-24 कित्याक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रसलो. अमर जिविता खातीर तुका रसलो. आपल्याच सैमाच्या सारक्या रुपाचो ताका केलो. ताजे सारकें अमर वैगी न्ही सांगा. जे कितें देवातावन आयलां तें अमर वैगी न्ही. जे कितें मातयेक आयलां तें शाश्वत तात्कालीक वैगी न्ही क्षणीक वैगी न्ही. पळया न्ही देवातान आयिल्लो आत्मो तो शाश्वत अमर. त्या अमर जिविता खातीर तुका आनी म्हाका आमकां रसला. देखून कुडीक न्ही तुवें चड वनवर रावचें तुजो आत्मो. देखून कुडीचो जीव काडटलें भिये नाकात म्हूण कितले फावटी आयकलां. कुडीचो तुजो जीव आनी आत्मो नाश करतलें भिये आम कित्याक जीव खंय जावन आयला तो मात्र अमर. हेमकोणांत आसल्यार तो अमर सरकार आसल्यार तो अमर. हेमकोणांत केस्त्यांतूच आसतलो नासतलो मग म्हळ्यार कितें म्हणटात ते आसताले काल म्हणटात रडणे दान केलो सकड एका घडयेक गी एका दिसाक एका म्हयन्याक शाश्वत सदां काळ.
पूण सरकार आसा जाल्यार निरंतर ससनोच्या विश्वांत त्या देवाच्या महिमेंत सदांकाळ. आतां फाटीवन मुखार वास मनशांच्या दोळ्या मुखार तांकां शिक्षा भोगूंक मेळ्ळी. तरी अमर जिविताचो पूर्ण भरवसो तांकां आसलो. थोडेच कश्ट सोंसल्या उपरांत तांकां भरपूर आशिर्वाद मेळटलो. कित्याक देवान तांची परिक्षा केली आनी आपणो सवय आसूंक ती योग्य म्हूण ताका दिसून आयलें. तेका भाव बायलें कोणी अंतरलो जाल्यार 2 दिसां पयलें आमचो भाव शरणाच्या मम्मीचो फर्स्ट कजन तो खाली टी व्ही पळोवन बसून आसा खंय सकाळीं टी व्ही पळोवंत आसा. ताजी बहीण दोगांत आसात, भाव आनी भयण दोगांय अंकुवार ती पळोवंत आसा खंय. पळोवंत आसतना उलयना ती भयण हाजे कडेन उलयता उलयना खंय वसत वच तेंत टाक वळवळयनात रडणेना रुदांना पळय बसल्या कडेच आवट 70 वर्सां. पळय न्ही भाव भयण कशें कोणाकच खबर ना बसल्या कडेच. तशेंय मरण आसा की थोडे विचारतात. बसल्या कडेच कांय कोणाकच कळीत नासतना न्ही कांय हाला नासतना हांवें सबार विडियो पळयल्या थंय टप ह्या थोडे डब न्ही आनी सगळो म्हणटा खुतलो बरें मरण म्हणून वय मू तसो मेल्लो वय गी कोण बरी जिणी येतात तेंचें बरें मरण. आतां बरें मरण म्हणटा कोण पळय हठात मरतात तें बरें मरण न्ही. कोण संवसारांत आसतना जेजूक वळखून भगवंतपणी पवित्रपणी विश्वासपणी प्रामाणीकपणी जियेले आतां आयकलें न्ही प्रामाणीक मनशाचे आत्मे तें बरें मरण. बरी जिणी तो जियेला ती जियेल्या देखून बरें मरण. आनी बऱ्या मरणा विशयान तांणी खोट्या मरणा विशयान तुमकां 2 दाखले दिवना ते. बरें मरण मनीस मरतना आंजी तयार आसात खोटो मनीस मरतना सैतान तयार आसा व्हरूंक असं म्हणाय. देखून कोणी एकच पटी मेलो म्हणटा तें बरें मरण जावं परत ताका त्या घडी हेरां बरी करता म्हणटा कळवळ गी वळवळ गी आनी कितें कश्ट गी दूख गी आटे विटे गी आमी तें चिंता तें न्ही. आमी बरें मरण म्हणटाना कितें तेजें आत्म बरो आत्म. देखून तो त्या जानव्याच्या बुकांत अवस्वर आमी वाचता 5 आनी वळू जानव्याच्या बुकांत अवस्वर 6 जायची ना अवस्वर 5 वळ 15 आनी 16 का प्रामाणीक मनशा खातीर कसलें इनाम हें कित्याक हांव तुमकां सांगता आमी प्रामाणीक जावचे खातीर आमी ती ऑफर आयकल्या वय सबार पोटी पूण हांवें आमी कित्याक प्रामाणीक जायची कसलें इनाम तुका आनी म्हाका आमकां राखून आसा. जन्माच्या बुकांत अवस्वर 5 आनी वळ 15 आनी 16 का पूण प्रामाणीक मनशा ससनाक जियेता. ससनाक जियोवच्या खातीर प्रामाणीक जा विश्वासी जा. ह्या संवसारी तात्कालीक क्षणीक जिविता खातीर न्ही प्रामाणीकपण आनी तांचे इनाम सर्वेस्परा कडेन आसा. प्रामाणीक मनशांक इनाम आसा. एका जाग्यार तिमोथी बरोवन सांपावल म्हणटा न्ही गे हांव म्हजें दावांव दावलां झुजांव झुजलां बावट हांवें सांबाळला वय मग आनी म्हज्या प्रामाणीकपणाक नितीवंतपणाचो मुकुट तयार करून दवरलो. आज आमकां हो बरोच आसायचे हाजे पयल्यान सांगून हांव नितळ जालां हांव तयार आसा म्हणल्या भाशेन म्हज्या प्रामाणीकपणाक म्हणजे विश्वासीपणाक म्हज्या कितें म्हणटात पवित्रपणाक देवान बसयल्लें जिवीत म्हाका राखोन आसा तें तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत आसायचें. देखून कितें बरयलां ताचें इनाम सर्वेस्परा कडेन आसा. सगळ्यांचें इनाम सर्वेस्परा कडेन आसा आनी महोन्नत तांची जतनाय घेता. देखून तांकां सर्वेस्पराच्या हातांतले वैभवाचे राज मेळटले. हे पुराय कितें राखोन आसा म्हणून देखून ताणें कितलें बरें तें कंतार केलें राज सर्गीचे देवा बापाचे परजळीत ते सोबीत मोतयाचे तयार केला आमकां देवान मोगान ते शाश्वत ते आमचे बिडार सर्वाचे. हे या तुमी विसरून काडल्यान बघात मी संतोष म्हज्या भुरग्यान तयार केला तुमकां वत्या संतोषा अधीन दिला तुमच्या भेंबिरांत ना सर्गाराजार कोंत दोकोना देवा मुका लज तुका भोगची ना थंय सर्वा हुजीर पिडा शिडा येवची ना तुका. पळया न्ही एक एक आसा गे पळय थंय पिडा आसा गे कंत आसा गे भें आसा गे भिरांत आसा कावजेनी आसा गे ल्हान व्हड म्हणल्यार चिंताप आसा गे वडलो भावान बरें सांगलें आनी आमकां मुयो पळयल्यार नमस्कार करा जायत गी ते मालगडे या जळार आयल्यार
विश करा गुड मॉर्निंग जाल्यार म्हणा कित्याक वळाय कोण आहे आमच्या वरनी पहिले तांकां रसला म्हणून तरी आमी मलगडे की ते मलगडे एक दीस हांवें सांगलें तुमकां एक जळ आरसल्या पुरो केदो व्हडलो हंकार येयलो तो कालचो जाता म्हणून न्ही पळय देव आमकां क्वेश्चन दाखोवन दिता त्या रस्ते मुखार आमी घालता जायचे मागीर ताका नमस्कार करचे म्हणून न्ही अहंकार म्हणलो आसचो न्ही हांव म्हणलें म्हजें म्हणलें म्हाका म्हणलें चिंता आसचें न्ही देखून आज आमच्या या कालतेपणा खातीर विधेयपणा खातीर प्रामाणीकपणा खातीर विश्वासीपणा खातीर देवाक मनवोवची ती नीत आमी पाळचे खातीर बऱ्यांतली बरी ओपार हाजे पयलीं आमी आयकल्या लुका संबंधिला वचो 16 वळेक तावन आयका 13 पर्यंत लूक चॅप्टर 16 and verses 1 to 13 अनितीचो कारभारी देखून आतां हें आयकतना हाजे बरी आमी अनित आदारचे गी ह्या आमच्या दिल्ल्या जबाबदारीत आमी नीत पाळल्या गी देवाक मानवाची जिणी जियेल्या गी म्हणल्यार आमकां आमी विचारचें गरजेचें वो अनितीचो कारभारी जेजू आपल्या शिसांक सांगी लागलो एक ग्रेस्त मनीस आसलो आनी ताका आसलो एक कारभारी आतां ही ओपार जेजू सांगतना सत्र्या कोणाक दिता शिसांक पळय देवा जेजूचें हर एक उतार शिसांक सत्राय फरिजी वंशांत उलयता न्ही तुमी तांचे बरी जावंक नजो तुमी ह्या अनितीच्या कारभाऱ्या बरी जावंक नजो या तुमी त्या स्वरा बरी जावंक नजो हरिपटी आपल्या शिसांक जेजू सांगता न्ही आमच्या मतीक वचना आमी काल ते मादरता अनितीचो कारभारी ताणें अशें केलें तशें केलें पूण जेजून सांगलो उद्देश कितें तुमी ताचे बरी जायनाकात तुमी तांचे बरी करिनाकात हें देखून खंयचे उतार तुमी वाचा हें हांव देवान जेजून आमकां सत्राय दिल्या हांवें तशें करूंक नजो हांवें तशें जावंक नजो बदलाक जेजू कितें कशी व्हरता तशें हांवें जायचें ल्हाना भुरग्यां बरी जाय म्हणटना तर ल्हाना भुरग्यां बरी जायचे फारी जेवण बरी तुमी जायनाकात म्हणा वय मग जायचे की जावं नजो पळया न्ही जावं नजो ल्हाना भुरग्यां बरी तुमी जायचे बऱ्या समार्या घरा बरी तुमी त्या लेवी बरी त्या ह्या जाका बरी अरे बऱ्या कितलें प्रॅक्टिकल पळया सांबार जावन चिंता देवाचे उतर आयकोनचे अजानान जावचे वाचचें समजून घेवचे कश्ट म्हण कांय कश्ट ना कांयच कश्ट ना एकदम सोंपें देखून कसली एक बरी ओपार आपल्या शिसांक दिवन सांगता आयका एक ग्रेस्त मनीस आसलो ग्रेस्त मनशाच्या घरा आनी ताका आसलो एक कारभारी हाणें ताची आस्त विपाटल्या आतां आमकां ही सभार कडेन काम करतल्यांक काम दिलां हांगाय वावर करतल्यांक काम दिलां वावर दिला जबाबदारी दिल्या तुजेर पातयेवन दिल्या तूं करतलोय तूं विश्वासी रावतलोय म्हणून तूं सांबाळतलोय म्हणून दिल्या हर एकल्याक हांगा आसल्या हर एकल्याक तुज्या कुटुंबाक चलोवची जबाबदारी तुका दिल्या ती जबाबदारी तूं पाळटलें म्हणून गो बायलांक ती जबाबदारी दिल्या तुमी एकामेकाक मोग करतल्यात आनी एकामेकाक तुमी घाले म्हणटात सुदारशितल्यात म्हणून हर एकल्या भुरग्यांक ती जबाबदारी दिल्या इतलो आवय बापायन तितले लाखांनी करसून शिकोवंक कशी पडटा एका रांदतेल्या की जबाबदारी दिल्या सारकें रांदूंक एका शिक्षकाक की जबाबदारी दिल्या सारकी शिकोवंक हर एकल्याक आसा बाबा कोणाक ना भुरग्यांक ही जबाबदारी आसा आवय बापायक विदेश जावंक वडिलांक कालती मान घाल तांकां विदेश जावंक हर एकल्याक हांगा ग्रेस्त मनीस आसा ताचो कारभारी आसा ग्रेस्त मनशान ताका पातयेवन कारभारपण चलोवंक ताका दिल्लें तशें आमकां हर एकल्याक एक एक कारभारपण चलोवंक दिलां आमी कशें चलयता आनी ताची आस्त विपाटल्या म्हूण धन्या लागीं फिर्याद गेली बदलाक पळय ताणें कितें केलें कोणें तुका कामाक दवरलो कोणें तुका बरो फुडार दिल्लो कोणें तुका जिवीत जोडलें ताजीच आस्त तुवें विबाडलें आतां आमचो धनी कोण तो वय मू ताणें आमकां कसली जबाबदारी दिल्या मागीर सांगता न्ही सांपल सुवार्थेची वय मू सुवार्ता आयकोवची जाणा जावचें ती हेरांक तातूंत आमी कशी ती सुवार्थ दिवच्या बदलाक आमी कोणाच्यो खोबऱ्यो केल्यात गी तरी ह्या कारभाऱ्या बरी आमी लुटलां धन्याक जेजून तुका ह्या म्हाका आमकां विसलां कितें करूंक सुवार्थ दिवंक ती सुवार्थ दिवच्या जाग्यार आमी स्वार्थी जावन हेरां तावन आमकां कितें म्हणून कुमोग जायचे हेरां तावन आमकां कितें लाभ जायचे हेरां तावन आमकां प्रशंसा जायचे हेरां तावन आमकां वगलाप जायचे म्हणून आमी ह्या आमच्या धन्याक लुकसाण केल्या गी म्हणल्यार आमी विचारीचे
कोण आमचो धनी? आनी ताका कळल्यार कितें घेता? ह्या धन्यान कितें केलें ह्या कारभाऱ्याक? ऐका मुखार ऐका. धन्यान ताका आपोवन म्हळें, धन्यान ताका आपोवन म्हळें, हे कितें हांव हे आयकतां? कितें हांव आयकता? तुज्या कारभारीपणाचे सगळे लेखपाक म्हाका तुज्या कारभारीपणान तुवें म्हाका लॉस केला, अन्याय केला, अनित आदारले, तेका सगळे लेखपाक म्हाका दी. ह्या फुडा तुवें हांगा कारभार चलोवंक तुजें जायना. कारभारपण तुवें सारकें चलोवंक नाय. देखून ह्या फुडां तुवें हांगा कारभार चलोवंक जायना. हांगाय तशेंच जालां बाबू. जायत्यांक साबार रितीचें कारभारपण दिल्लें आसलें धन्यान. हांवें न्ही, आतां हांवें म्हाका दिलें कारभारपण हांव चलयना जाल्यार तो काडटालो. तुवें आनी कारभारपण चलोवंक हांगा साथ दिना. लेख दी म्हाका. कितलीं जाणां सेवेन नातलीं, तांचें कारभारपण तांणी सारकें चलोवंक ना, देखून तीं आज नात. कोणें काडलां तांकां? फादर जेरीन. हांव कोणाक वच म्हणून येदो कोणाकच हांगा हांवें काडूंक ना, हांव काडिना. कोणें दवरला तोच काडटा, कोणें विसरून काडला तोच धाडटा. देखून ह्या फुडां ल्हान ह्या व्हड जबाबदारी तुका ह्या म्हाका आमकां आसात. हर एका कारभारपणान ताच्या मना खातीर महिमे खातीर, ताका मनवोवच्या आनी मेसोवच्या खातीर, ताका महिमा हाडच्या खातीर हें कारभारपण आमी चलोवंक आसा. हांगा तो शिकी तवळ तो कारभारी आपणा इतल्याक चिंतूंक पडलो. लागलो म्हजो धनी म्हाका कामांतलो खंडीत काडच्यार आसा. हांव आतां कितें करूं? आतां कितें करूं? कोंडू म्हाका त्राण ना, भीक मागो म्हाका लज दिसता. म्हाका कामांतलो काडटस कोणेपणी म्हाका आपणाच्या घरा घेशें. हांवें आतां कितें करी जय तें म्हाका समजलें. येत्त कारभार बरी जायत तेणी केलां. चम्यान तांकां हांगा काडलां, देखून सेवेतां काडलां, देखून तांणी पळय थोड्यांक कोणाक तांणी आरोवन गी, तांकां पुस्तलावन गे म्हणल्यार बरें तांचें सुरू कर. पूण थंय चड काळ उरना बाबा, तें परत चड काळ उरना. जें कितें सोम्याक महिमा हाडिना तें चड काळ उरना. देखून वडील भावान सांगलें न्ही, कितले 1000 पंगड आसात वय मू डिनॉमिनेशन, चड काळ उरना. हाज्या पयलीं आमी आयकलां न्ही गी, तो कोण सांगता न्ही गी, 17 दिता. हांचे विशयां दिल्ले 17 घे. गमालियल पयलीं आशिल्ले कोण तो थियोदास म्हणल्यार एकलो आशिल्लो, आनी कोण एकलो आशिल्लो वय की न्ही. तांकां दिल्ली जबाबदारी देवाच्या मना खातीर महिमे खातीर ते करूंक चलवताना मागीर ते उरनात. देखून हर एक काम ताज्या मना खातीर महिमे खातीर करताय. तुका हर एक काम तो सांबाळटा. मात न्ही त्या सेवेन तुका तीर दवरता, तुज्या भावार्थान तीर दवरता, तुज्या कलत्यापणान तीर दवरता, तुज्या साद्यापणान तीर दवरता. तुका कितें ताणें करूंक दिलां त्या कामांतच तुका तीर दवरता वय की न्ही. पळय देखून साबार काळटावन साबार लोक पळय न्ही सेवा दिवन आसात. कित्याक? तांच्या विश्वासीपणा वरवीं. आतां जायतो काळटावन ह्या सेवेंत आसली, जायतो काळटावन ह्या सेवेंत आसात जाल्यार हाका कारण तांच्या विश्वासीपणा वरवीं, तांच्या प्रामाणीकपणा वरवीं ती आसात. आनी सेवेंत मदें थोडी आयिल्ली, मदें थोडी आसली, एक 2 म्हयनेच आसली. काल लेखपाकान ती विश्वासी नासली. देखून थोड्याच दिसांनी देवान ताका कान उडयला. ल्हान सांगती इल्लेशें लेखपाक लोकांनी दिताना तें बरोवचें एक आनी दिल्लें एक, तशें मस्त जालां. आनी थोड्याच दिसांनी सोम्यान तांकां कान भायर उडयला. 17 देखून तो मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें. वाचून काड मुखार. देखून आपल्या धन्याच्या रीणकार्यांक एक एकल्याकच ताणें आपयलें. पळय न्ही ताका जाय जाल्यांक हांगाय थोड्यांनी तशेंच केलां. तांकां हांगा तावन भायर वचचें पडलें. देखून हांगा आयिल्ल्यांक पुस्तलावन तांणी भायर व्हेलां. हांगा पळय हाचीच गत. तांचे सांगात थोडो पूण चड काळ उरूनात. ती आतां पुरो बी सोडल्यांत, पुरो बेसन जाल्यांत भाव भयणीनो. थोड्या काळात तांची चिंता पुरो म्हाका तांणी हें करतात, म्हाका सकाळीं म्हणटात उत्तेजन दितात, म्हाका सांगात दितात, म्हज्या सांगात नात, नांवां काडूंक नाकात म्हाका. पुरो पासाळ्ळ्यांत. आनी थोड्यांक फाटीं हेजें पडलें. हांव पासाळ्ळो मात्र न्ही, हांव फटवून पडलें म्हणून थोडी मागीर शिकीन ताका बोध आयली म्हणून सोम्या थंय फाटीं आयल्यांत. देखून गरजेचें विश्वास रावचें. आनी पयल्या लागीं ताणें विचारलें, म्हज्या धन्याक तुवें कितलें देवें? परतून येदोळ तूं लॉस केलां, पळय आनी वेता वेतान आनी कितें लॉस करून येता.
पहिल्यांत ताच्या कारभारपणांत ताणें कितें केलां लुटलां वय मू आतां आनी तुका हांगा रावंक साद्र म्हणटा आनीकी चड आनी चड लुटून वेतात पूण वेचीक पुता बरी हे आपलें पाताक वळखून या त्या सुंकाकारा बरी पाताक वळखलो जाल्यार तो धनी ताका फाटीं दवरतो की ना बदलाक त्या धन्याक परतून लुटता आनी चड मापान लुटता एकल्याक 100 आसल्या कडेन कितली 80 म्हूण बरें म्हणटा आनी एकल्याक 100 आसल्या कडेन 50 म्हूण बरयता कितलो लॉस पळया 50% आनी आनी कडेन 20% लॉस आनी वास ताणें जाप दिली 100 कुतयो तेल ताका कारभारी म्हणालो घे तुजें करारपत्र बोसवेगी आनी 50 म्हूण बरय ताणें केल्लें सारकें म्हूण चिंतात की तुमी सारकें म्हूण दिसता की तुमकां हां ह्या कारभाऱ्यान कोणाक पळय कोणें पळय धन्याक रीण दिवंक आसलें फाटीं दिवंक आसलें तें तांचें माफी आनी केलें वय मू धन्यान केल्यार तें दुसरें पूण कारभाऱ्यान केलें वय मू तें सारकें कितें सारकें म्हूण दिसता की ताका तुमकां सारकें म्हूण दिसना म्हूण आमी केल्यार आमी करता जाल्यार सारकें न्ही मू तें तोपाचें तुका आनी म्हाका आमकां आमी सोम्याकय जर लॉस केला ताका मेळचो मान महिमा स्थान ताका मेळची ती होगलीक ताका मेळचें सकट ताजें म्हणल्यार आमी खंयसर ताका लॉस केला आमच्या खोबऱ्यावरून ताजें नांव पाठ केलां ताजे सशी येतल्याक आमी आडयलां कोणा विशयांत कितें कितें उलोवन हांगा मागण्यांत आसलेल्यांक भावार्थांत आसल्यांक आमी तांकां हें नाशें केलां लॉस कोणाक धन्याक लॉस धन्याक पयलेंच वायट केलां आतां परतून दोट्ट्या मापान मुखार ऐका उपरांत आनीकल्या लागीं ताणें विचारलें तुवें कितलें देवें ताणें जाप दिली 100 गोणी गोव कारभाऱ्यान ताका म्हणलें घे तुजें करारपत्र आनी 80 म्हूण बरय पळया न्ही दोगांय की केलें पॉकेट केलें ताणें पयलें सांगलां न्ही गी कित्याक अशें केलें पयलें सांगलां की ना कितें म्हळें म्हाका कोणूंक जायना तांकां ना भीक मागोवंक म्हाका लज दिसता ताजे उपरांत तो कितें म्हणलो तरी हांव म्हाका कामांतलो काडटस म्हाका कामांतलो काडटस कोणे पुणी म्हाका आपणाच्या घरा घेशें हांवें आतां कितें करी जाय आपल्या फायद्या खातीर आपल्या फायद्या खातीर कोणी तरी म्हाका तांच्या घरांत घेशें हांवें आतां कितें करी जाय तें म्हाका समजलें केदींकच भाव भयणो केदींकच कोणेय तरी तुका खंयच्या हाका जबाबदारी दवरला केदींकच असलें चिंता तुका म्हाका आमकां येवचें न्हय म्हज्या एका कंतरांत आसा न्ही गे काकोत म्हजी कर सोमिया काकोत म्हजे कर सोमिया काकोत म्हजी कर सोमिया आळसाय हांवें केल्या विश्वास हांवें सांडला आळसाय हांवें केल्या विश्वास हांवें सांडला पेल्याचो फायदो हांवें जोडला पेल्याचो फायदो हांवें जोडला काकळोत म्हजी कर सोमिया काकळोत म्हजे कर सोमिया काकळोत म्हजी कर सोमिया जावन दी हें पळय आमकां आनीकी चड आनी चड देवाक मानवची जिनी जिवच्या खातीर आज हें सकड जेजू तुजे मुखार आमच्या मुखार हर एकल्या मुखार ह्या ओपारचो गूंड अर्थ दवरता पूण आनी अशें केलें देखून मुखार कितें म्हणटा धनी त्या नितीच्या कारभाऱ्यान शाणेपणान आपलें काम केलें शाणेपण संवसाराचें शाणेपण ही बुदवंतकाय संवसारची बुदवंतकाय संवसारांत पळय आपणा खातीर आपणे जिवच्या खातीर केल्ली ती बुदवंतकाय वय मू पूण तुका आनी म्हाका आमकां आसा जें कसलें शाणेपण तुजो आनी म्हजो आमचो जीव आनी आत्म बचाव करचें तें शाणेपण सगळो संवसार जिखून तुजो आत्मा उगडायल्यार कितें फायदो म्हणटा देवाचे उतार वय मू तर तुजी म्हजी आमची बुदवांत काय कितें आसा जें वो संवसार कोयर ही संवसारची इश्टगात म्हणजे देवाक दुस्मान काय वय मू तें शाणेपण ती जानवाय ओडोला मेळकालें न्ही पाताक तुजें तें आसतना ती जानवाय तुजें तें रावना जेन्ना हें सकड अनितपण कितें अनितीचें जिवीत अन्यायाचें जिवीत तूं सांडताय आनी देवाक मानवाचें जिणेंत जियेताय ही जानवाय तुजें तें उरता ही जानवाय तुका राखता ही जानवाय तुका वाट दाखयता ही जानवाय तुका कितें देवाक मानवता म्हणलें तुका दाखोवन दिता
देखून मुखार आमी आयकताले व्हड संगतीनी आनी ल्हान संगतीनी विश्वासपण या अविश्वासपण म्हळ्यार कितें आयका कित्याक ह्या संवसाराचे मनीस आपणात असले लागीं चलता आसतना उजवाडाच्या मनशा प्रास कितल्याकी चड हुशार म्हणी दगलबाजी काण्ण काडटे फटोवचे कितून पर्यंत तुमी फटोवन पडल्यात म्हणटा देवाचे उतर म्हणून रंग फटोवचे एक संवसारचे मनीस ह्या हातूंत संवसारी जिवितांत कितले इतले कितें म्हणलें ती या संवसाराचे मनीस आपणात असले लागीं चलता आसतना उजवाडाच्या मनशा प्रास कितल्याकी चड हुशार म्हणी म्हणून उजवाडच्या मनशां परस चड हुशार म्हूण दाखयतात ते देखून तांचे हुशारगिरी म्हण येत तांची शिपाईगिरी ह्या तांची कितें म्हणटा न्ही गुंडागिरी संवसारान दाखयतात तर देखून हांव तुमकां तुमकां सांगता तुमचे संवसारी ग्रेस्तकाये मुखान तुमकां इश्ट जोड घेया ती तुमकां उपकारा पडनातल्या वेळार तुमचे इश्ट तुमकां ससनाच्या बिडारान स्वागत करतले ल्हानसो एक हांवें ल्हानसो व्हिडिओ पळयलो तो आमचोच कोंकणी भाव मेंडीस भाव आनी ताचो आनेकलो कलाकार ताणें पाद्र्या भाशेचो ड्रेस घाला आनी हो पाद्र्या भाशेन पळयत सकाळी चलता चलतना तो मुखार वळटा तो बरो डिंग जाला असो जाला लुंगी गळ्ळ्या अशें तशें म्हणटा काल रे तूं पियोन कितें रे तुजो आत्मो कितें आवडटा रे अशें म्हणून उलोवन येताना कोण रे तुका दिल्लो म्हणटा ताणें आनी तूं पियेल्यार सीदा एमकोंडाक येता हांव एमकोंड येता म्हाका दिल्लो खंय येता तो एमकोंड येता म्हाका साकणें दिल्लो खंय येता तो एमकोंड येता म्हाका आपयलें कॅब रे कारण थंय भितर आपोवन येल्लें कोणें तेंय एमकोंडाक येता म्हणटना ती सकट एमकोंडाक येता जाल्यार म्हाका तें तोसूंक जाय म्हणटा समजालें तुमकां हांगा अर्थ वो संवसारी इश्ट तुमी जोड घेया ती तुमकां उपकारा पडनातल्या वेळार तुमचे इश्ट तुमकां ससनाच्या बिडारान स्वागत करतले एमकोंडा ससनाचें बिडार तें तांकां केस्त हाजे सांगता कोण पळय मेतर जावन आसल्यात वो बेबदो मात्र न्ही त्या बेबद्यापणाक ओडुल्लो सोरो इकतलो मात्र न्ही सोरो पियेताना तेंच कुशीक बसून बरें हांकां आनी चड आनी चड पिवंक साकणें करून दिल्लो मात्र न्ही ह्यो पियेताना साकणें खाताना तांच्या मुखार बरें करून हांगा डान्स करून हांकां आनीक सगळी रात बसून पिवंक केल्लो सकट खंय येतात समजलें तुमकां हांगा कोण इश्ट ते जाता इश्ट तुका हांवें कितले फावटी सांगलां हांगासर आमी सुमेची स्तुती करता तर ताजी सेवा करता तर हांगासर आमी थंय आमी कितें जातलें सांगात स्तुती करतलें हांव देव हांगा आयल्या वेळार न्हिदा नाकात ह्या हांगा आयल्या वेळार बेश्टे हात बांदून रावं नाकात हांगा कितले आमी म्हणटात उत्तेजन आमकां कितें म्हणटात उर्बा उमेद सडटा वाडटाना तुमकां खुशी आसा जाल्यार हांगा हांवें आयकचें थंय हांगा हांवें गायन करचें थंय हांवें थंय हांगा हांव देवाचें उतर दिता तर थंय जावं पुरो तुका एक उद्द दिवंक पुरो न्ही कशें पळय लुसिफराक थंय सांगाता हेर देवदूतांक सांगाता घेवन कित्याक खातीर ताका रसल्लो आंजासो कोर देवा महिमा दिवचें काम ताका मिंगेली कित्याक रसून ताच्या सभेन दिल्यात एक फौज हेवनली आर्मी गाब्रियल आनी ताच्या सांगता आसा दूत कितें करूंक इस्पिटांक काडूंक इस्बी हाडूंक म्हळ्यार देवाचें उतार रफायलाक आनी ताच्या सांगाता देवदूतांक कितें जाल्यार रायफल घेवंक रफायल देवाच्या भुरग्यांक वळखल्यांक राखोन व्हरसो पळया न्ही तरी हांगासर आमी विश्वासी रावले आमकां एक जॉब मेळटा की ना मागीर मेळटा आमकां थंय खंयची सेवा करूं जावं पुरो हांगा देवाचे उतर दिल्ले हांकां आमी गाब्रियला सांगता परतून आमकां धाडटा जावं पुरो बरी एक इस्बी हाडलेल्या बरी ताका वचून सांग हाका वचून सांग तो पळय पियेता ताका वचून सांग जावं पुरो इट्स ड्युटी हांगा उर्बेन आमी करता जाल्यार न्ही आतां थोडी तुमी चिंतू पुरो हांगा हांव म्हाका गार्डनाचें काम करता थंय जावं पुरो सगळें उदक घालून केसो की पुरो थंय न्हय वळटा वय की न्ही देखून आमी हांगा एकवटले म्हणटा तें एकवटता पूण हांगा वो पळय अन्नाडी ताजी इश्टा सांगाता एकवटलो आनी देवाच्या उतर सांगता तेच इश्ट ताका थंय स्वागत करतले सो कोण ल्हान संगतीनी विश्वासी कोण ल्हान संगतीन विश्वासी तो व्हड संगतीनी विश्वासी आनी जो कोण ल्हान संगतीनी अनितीसो तो व्हड संगतीनी अनितीसो जायते सांगलां कितें आडिके कद्दारू काडला आनी कद्दारू देखून ल्हान संगतीन आमी विश्वास म्हूण दाखयचे बाबा ल्हान संगतीन भारतांच्या मतींत आसलें पयलें ल्हान फोट मारल्या कितें जाता न्ही
ती ल्हान फोटी मारची न्ही वय ल्हान फोटी फोटो व्हडली फोटी फोटो वय मू हां एक तापाट मारल्या रे वय की न्ही न्ही मारत वय की न्ही सूर्यान मारल्या रे हां एका उतरांनी कोणाक गाळी दिले रे वय की न्ही आरे पेद्दा म्हणटाय जिशी मारल्या बरी वय की न्ही तांणी सनेत्रीन असं बरयलां तें माथ्या वचून वसवर 5 आनी वर्ल्ड 22 तानू असं हांव तुमकां सांगता जो कोण आपल्या भावाचे रागा रावता ताका निती सभे मुखार हाडिचे आनी मुखार आनी जो कोण आपल्या भावाक अरे पेद्दा म्हणटा ताका सनेत्रीन सभे मुखार हाडिचे आनी जो कोण ताका अरे पिशा म्हणटा ताणे कोणाच्या ल्हान ल्हान सांगती हांगा आमी शा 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 म्हणटा चा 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 म्हणटा डे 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 म्हणटा सगळ्यांक खंय वचूंक हां तू ल्हान संगतेनी विश्वासी तू व्हड संगतेनी विश्वासी तू ल्हान संगतेनी अनिती करी ग्रेस्त काय तुमच्या हातीन आता ही फटकेरी ग्रेस काय कितें संवसारी ग्रेस काय वय मू वय की न्ही येता वेता नाच जाता वय की न्ही पूण करी ग्रेस काय कितें उरचे थसली बालचे थसली सदांकाळ ससनाची ग्रेस काय कितें सर्गीची ग्रेस काय ती जबाबदारी कोण दीत म्हणटा देवाच्या उतर ह्या संवसारी ग्रेस काय तर तुमी सांबाळिनात जाल्यार जें कितें देवाच्या मना खातीर महिमे खातीर म्हणून तयार केलां तेंच सांबाळिनात जाल्यार ती ग्रेस काय कोण दीत तुमकां देखून हांगा आमची कितें परीक्षा जाता जें कितें सोम्याच्या कामा खातीर ह्या हाज्या ससनाच्या जिविताक म्हळ्यार सर्गीच्या राज परगट तुमच्या तूं मागीर सांपावल म्हणटा न्ही देवाचे उतार कोणाक तें दिवंक जाता तें तांकां दिवंक हांव खुशी व्हरतां न्ही कोणी घाल्ल्या बुन्यादीचेर म्हजी बांदाप सोडोवंक म्हळ्यार अर्थ वो देवान दिल्लें तें कोणाक मेळों ना तांकां दिजे कशें तें मेळाचें म्हणलें देव तूं मागीर तूं पवित्र मुखार तुका दाखोवन दिता साक्षी रुपार गी आतां म्हणचे न्ही पोर एक ल्हानशें साक्ष भावान दिली वय एकाच दिसान 600 कित्याक म्हळ्यार तें साक्षेंत आसा जेजू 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 म्हणून आमी काल एक संवसाराक संबंद जाल्ले साक्ष्यो दिवच्यो नाकात देवाक महिमा हाडच्यो जेजूक उंच उबारच्यो तसल्यो साक्ष्यो दिता खंडीत त्या बहिणीची जेमिमाच्यो साक्ष्यो मिलियांत जाल्यात काल 2 दिसां पयले हांवें जस्ट पळयलें काल 1.6 मिलियन दिल्ली एक साक्ष जेजू खातीर म्हणटना तो आमकां समजाचें भाव भयणू ह्यो ल्हान ल्हान सभा रितीन आमी ताका महिमा दिवंक शकता देवाच्या उतरां मुखांतर ह्या सेवे मुखांतर ह्या कोणाक मेळिल्ल्या वेळार म्हाका मेळ्ळें जिवीत कशें ताणें सांगलें म्हाका धैर्य दिलें कोणें त्या जेमिमान सांगलें कितें तें नर्वस जाताना तें म्हाका ताका अस्कत जाताना तेणें कित्याक म्हळें सोम्या म्हज्यान कांय करूंक जायना तूं खंय आसाय ताका एकच उतार आयलें कितें बी स्टील आय वील फायट फॉर यू पळया न्ही देवाच्या उतरान आनी कशें ताका ताणें सोम्याच्या हातान घालें आनी कशें सोम्यान ताका आपल्या हातान घेतलें अशी जायची तुजी म्हजी आमची साक्ष भाव म्हयनो आमच्या ल्हान ल्हान कामांनी देखो न्हू मुखार वास आनी जर पेल्याक संबंध जाल्ल्या वस्तूंनी तुमी पातयेचें जाले ना तर तुमचेंच म्हूण कितें आसा ते कोण तुमकां दीत खंयच्याय साकरान म्हळ्यार आतां पेल्याच्योच वस्तू आमी सांबाळना जाल्यार तुका तुज्यो म्हणल्यो वस्तू सांबाळूंक देव दिवचो ना आतां पेल्याचें कितेंय जावं दी पेल्याचें कितें तुवें ज्या हातान दिलां तें सांबाळूंक तें तूं सारकें सांबाळिनाय तुजेंच म्हणलें सांबाळूंक तुका खंडीत देव दिवचो ना पेल्याच्यो वस्तू चड जागृतकायेन तूं सांबाळटा कितें तें जावं दी तुज्योच म्हणल्यो वस्तू सांबाळूंक देव तुका दिता आसा बा जाणां आपणाच्यो तूं म्हणलें कित्याक सांबाळूंक ना कित्याक म्हळ्यार पेल्याचें आमी सांबाळूंक ना देखून पेल्याची खंयची वस्तू जावन खंयची ती वस्तू जावन तुमच्या उडासा काडा ती हांवें निजायकी खऱ्या मोगान म्हणल्यार बरी आनी कितें जबाबदारेन ती हांवें ती वस्तू हांवें सांबाळूंक ना देखून आज म्हाका म्हज्यो म्हणल्यो वस्तू नात म्हजो म्हणलो जागो घे म्हजें म्हणलें घर घे म्हजें म्हणलें कितें वाहन घे म्हजें म्हणलें कितें घे जावं दी खंयचें जावं दी काम घे म्हजें म्हणलें ऑफीस घे पळय न्ही देखून आ सत्र घे जाय ह्या ल्हान ल्हान संगतीनी गे सत्र घे जाय म्हजें न्ही जाल्यार आनी एकल्याचें बरें करून दवरता बरें करून सांबाळटा खंडीत ओ मुगांबो खुश व्हा म्हणल्यार बरी देव खुश व्हा आनी तुका ह्या ल्हान संगतीनी तूं हेरांच्या संगतीनी तूं सांबाळटा देखून तुका म्हणल्यो तुज्यो संगती कित्याक तुका जाय जाल्यार देव दितलो सांबाळूंक एक व्हिडिओ पळयला हांवें काल एका पेट्याच्या पिलाक सांबाळूंक तिका दवरलें वय मू एका बेंगलोर जाल्लें घडीत
ती कॉलेजीक येता म्हण ताजें ल्हानशें पेट्याचें पील आनी तिणें कितें केलें त्या घरा रावतली मात्र न्ही तिजी चेनी आनी काय वज्राच्यो मुदी आहल्यो त्यो सरल्यो मात्र न्ही ह्या पेट्याक त्या हातूंत बरें CC कॅमेरान पुरो रेकॉर्ड जालां ल्हानशें तें चायनीज ब्रीड ताका त्या CC कॅमेरात अशें धरणीक आपटून तांणी जिशी मारला ल्हानशा पेट्याच्या पिलाक आतां जेलाची शीत खाता ना ताणें कामाक दवरल्या ताणें बायलेन घर सांबाळलें ना त्या ल्हानशा पेट्याच्या पिलाक सांबाळलें जायते तुमी व्हिडिओ पळयलेले जावं पुरो ल्हान भुरग्यांक सांबाळूंक आया दवरतात ना कोणी दवरतात त्या भुरग्यांक कशें मारतात आनी करतात त्या भुरग्यांक तूं सांबाळिनाय तुज्या भुरग्यांक सांबाळूंक जावचें ना या तुज्या भुरग्यांक बरो फुडार आसचो ना शिक्षकींच्या हातांत भुरग्यांक दवरला त्या भुरग्यांक कितल्या मोगान तूं पळयता कितल्या आनी तूं सूक्ष्म्यान तूं तांकां शिकयता तितल्या त्याच रितीन देव तुज्या भुरग्यांक शिकोवंक गी या तांकां मुखार येवंक गी तुज्या हातान घालता साबार सांगता आमी शिकयतात निमाणे देखून तो अशें आमी करता तर भाव भयणी संपूर्ण तरेन देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर आमी घडटा तर निमाणे कितें बरयलां खंयच्याय साकराक दोग धनयांची साखरी करूंक जायना कित्याक एकल्याक तो जळयतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो वा एकल्याक लपदोन दुसऱ्याची बेपर्वा करतलो तुमच्यान देवाची तुडवाची साखरी करूंक जायना देखून आमी कोणाची साखरी करता म्हणल्यार सवाल देवाची साखरी आमी करता जाल्यार ताका मानवाची साखरी करची आमी दुडवाची करता जाल्यार देवाची साखरी करूंक आमकां जायना आमी दुडवा फाटल्यान आसतले आमी संवसारा फाटल्यान आसतले संवसाराच्यो गरजो घेवन आसतले देखून सांग पावलाच्या दुसऱ्या वचपान कितें सांगता रोमाघरां बरोवन हांव 15 आनी वोळ 14 वाचून काड बेमिरान नासतना पावलान हें पत्र बरयिल्लो इरादो कितें इरादो तो म्हज्या भावा भयणीनो तुमी बऱ्या मनाची मनशां बऱ्या मनाची देवाक मानवाची जिणी बऱ्या मनाची विश्वासी प्रामाणीकपणाची मनशां तुमी आनी सर्व जाणवायेन भरलेली देखून ती जाणवाय तुमकां आसा सर्गीची जाणवाय तुमकां आसा देखून एकामेकाक भूतबाळ सांगूंक तुमकां तांगता म्हूण हांव खंडीत जाणा देखून संवसारी जाणवान आमकां भूतबाळ दिना पुरो बाळ बोधूत त्या काय बऱ्या बरी सर्गीची जाणवाय आसा जाल्यार भूतबाळ हें करचें सारकें न्ही तें करचें सारकें न्ही अशें करीचें तशें करीचें म्हणून आमकां आमी मात्र ती जाणवाय जोडल्या आनी हेरांक ती सांगूंक शकता आनी तरी तुमकां कळीत आसलेल्यो संगती नव्यान तुमच्या उगडासाक येशो करूंक ह्या पत्रान थोडे कडे हांवें तुमकां धैर्यान बरयलां ताणें परत्यान तुमच्या उडासा काडच्या बरी हांगा देव परत्यान आमच्या उडासा काडटा तुमी जाणा जाल्ल्यो संगती आज जें कितें आमी आयकल्लें पूण आमच्या परत उडासा काडटा आमी फटवून पडोवन नजो म्हणून आनी जेजू क्रिस्तचो सेवक जावन सुदैव न्हय आसलेल्या लोकां खातीर वावुरचें विशेश देणें देवान म्हाका दिलां आतां हांगा मात न्ही सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्या मात न्ही तुमचें बरेंपण दाखोवचें तुमच्या बऱ्यापणा वरी आनी सोम्याची वळख हेरांक की जाय हांगा सांपावल म्हणटा जुदेव न्हय जाल्ल्यांक की ती सुवार्थ पावत जाय देखून हे परी बरोवंक हांवें इतलें धैर्य घेतलां देवाची सुवार्थ परगट करचें म्हजें मणियरपण म्हूण हांवें घेतलां आतां सुवार्थ कळाली उतरांनी न्ही करण्यांनी जी जबाबदारी दिल्ली सारकी पाळून तुका दिल्लें काम सारकें करून हर एक कितें तुज्या तब्यान दिलां तें देवाक मानवाच्या रितीन करून ही सुवार्ता देवाच्या उतरां प्रमाणे मुखार सुदैव न्हय आसलेलीं पवित्रत्म्यान पवित्र जावन तांचे देवाक मानता तसलें समर्पण जावच्याक ह्या जाकी मणियरपणाक म्हाका नेमला समर्पण हर एकल्याचें ह्या जाकी समर्पण जावं प्रथाचें एक ह्या जाक कितें म्हणालो तो देवाक मानता तसलें समर्पण जावच्याक ह्या जाकी मणियरपणाक म्हाका नेमला आतां एक ह्या जाक म्हणटा कितें तो संपूर्ण तर कोणाक समर्पीत जाता आतां ह्या जाक जावन दी म्हणजे आतां लेवी आसा न्ही लेवी कुळी आसा ती सगळी कुळी कित्या खातीर ती समर्पीत जाल्ली केवल सरस्वराच्या त्या माना खातीर महिमे खातीर न्ही आर्थीक हातूं कामाक आत्मीक हातूं वावरा खातीर तशें हांगा सांपोल म्हणटा संपूर्ण तरान हांव त्या आत्मीक काय म्हणटा ते जिविता खातीर जर एक ह्या जाका बरी समर्पीत जाता देखून देवाची सेवा केली म्हूण जेजू क्रिस्त थंय वटपण चिंतूंक म्हाका कारण आसा त्या दाळ म्हणत आमी विसरून काडलेली परजा वय मू रायाळ ह्या जाक वर्ग म्हणटा हांव सोम्याची सेवा करचो ह्या जाक त्या ह्या जाक मनान तुका आनी म्हाका आमकां भागीदार केला देखून हांवें वटपण उलयत म्हणटा तो हांव सरस्वत ह्या जाक कित्याक सगळ्यांक सरस्वताची वळख दिता मात्र तांचे सशी येवंक हांव वाट दाखयता म्हणून हांवें भाड्या उलयत म्हज्या उतरांनी आनी कन्यांनी कुणा आनी विस्मिताच्या बळान
आणि पवित्रत्म्याचे सक्तीन हेर जातीच्या देवाक काल जावपाचे वाटेक हाडचे खातीर हांव क्रिस्ताचे हातेर जावन वावुरला. एकच उद्देश आहे तुझं मुजो आमचं पावला बरी हर एकल्यानी देवाच्या कुशेक काल जायचे नाही तुझ्या या म्हणजे आमच्या कुशेक. आणि देवाची खुशी किती आसा देवाचे उतार वय मग देवाचे योजन किती आसा देवाचे उतरां दाटपण आसा वय की नाही. हेर जातीचे हर एकल्यानी कोणा काल जायचे देवाक काल जावपाचे वाटेक हाडचे खातीर हर एकल्यानी देवा काल जावच्या वाटेक हाडचे खातीर हांव क्रिस्ताचे हातेर जावन वावुरला. वावरला. हे एक शिवाय हेर कितें चलोवंक हांव धैर्य घेना. अशें जेरुसलेमांतावन इल्लिरीक गांवा पर्यंत भोंवून क्रिस्ताची सुवार्ता गाजोवचें म्हजें काम हांवें संपयलां. कसली जबाबदारी ताणें पाडल्या आपल्या एकच जबाबदारी क्रिस्ताची सुवार्ता प्रगट करची आणि त्या वरवीं देवाक हर एकल्यानी वळखाचे देवाच्या कुशेक कालतीमान घालचे एकच उद्देश. देव स्वताक नांगी असली सेवा करतना संपूर्ण तरान देवाच्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर ताकाच तो समर्पित करता आनी देवाक मान वता की ना त्या खातीर तो ताका समर्पित करता. आनी निमाणे जंय क्रिस्ताचें नांव येदोळी परगट जावंक ना थंय हांवें सुवार्ता पसारी जंय म्हूण म्हजी आशा. कोणा क्रिस्ताची वळख जावंक ना आतां आमी तांकां व्हडलो शर्मावन दिवन वळख दिवंक जायना. तुवें एक साक्ष दिवेत आज एका काळार हांव असो आसलो अशी आसली पूण आज हांव मुक्त जालां ह्या सर कोठ्यापणांत हांव म्हाका मुक्त केलां कोणें जेजून म्हाका जैतवंत केलां कोणें जेजून म्हाका नितळ केलां कोणें इतलें सांगीत म्हाका तसो मार्जन मेळ्ळा तांणे सांगलें हांगा कशें शांत वर हांवें जेजूक सत मानलें म्हजी शांती जेजूतान हांवें जोडलें इतलो काळ तर इतलीं वर्सां हांव कोणाक सांगूंक जायना. आतां ती हांगा इनवाची ती पिडी वयताली तशें अशें ಇದೆಲ್ಲ ಹೇಗೆ ಸಾಧ್ಯ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ ಯೇಸುವನ್ನು ನಂಬಿದರೆ ಯೇಸುವನ್ನು ನಾವು ಪ್ರೀತಿಸಿದರೆ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ म्हणून काय ना दक्षण ना तांकां आमी सांगता आमी खाली आमकां कित्याक मेळ्ळ्या ही शांती खंय तावन मेळ्ळ्या कोणा तावन मेळ्ळ्या आमी कित्याक अशें आसा घट्ट निट्ट फिट्ट आमी कितें म्हणटात उर्बेन उमेदीन देखून इतली साक्ष तांच्या ल्हान ल्हान हातून तूं गरजेन ती पावतना ती चिंता ती कशी कित्याक तेदार तुका अवकाश आसा मदत तेर जमलें कोणा खातीर करताय म्हणजे जेजू खातीर हांव करता ताज्या मोगा खातीर हांव करता. तुजो जेजू तुज्या हो निवडलो की व्हरतो की तशें म्हणा नाका तो कितल्या की व्हरतो हांव ताजे बरी जावंक खुशी व्हरता म्हणाली मदत तेरेसा. देखून ह्या फुडें आमची ती सुवार्थेची जी न्ही ह्या दिल्ली जबाबदारी पाळूंक आमकां आनीकी चड आनी चड देव वाट दाखयता मात्र न्ही ताका मानवाची जिणी जिवंक ताच्या उतरां मुखार तूं आमकां शिकयता. देखून ह्या फुडां आमी संवसाराक पळयनासतना सर्गींचे राज जोडूंक ससण्याच्या जिवितान भागीदार जावंक मात्र न्ही हांगा केल्ली ती सेवा देवाक मानवाच्या रितीन करूंक तसो सर पदवीदार देव तुका म्हाका आमकां सेवेंत आसल्या हर एकल्याक कृपा दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.